सिस्टर जेनिफर आता मिसाच्या बळीत आमी प्रारंभ करता. प्रवेश गीत प्रारंभ करता आसतना सिस्टरान हांगा मोदें तयार रावचे. आमी फाटल्यान पाद्र्या मुखार सिस्टर पेटेली वाताडची नाका कित्याक म्हळ्यार फॅनां ऑफ ऑन करून कस जातात. तेची आवय बापूय आसा जाल्यार ती मोदें मोदें गात रावा. आमी थंयच्यान पाद्र्या पुरुशावर मेळटा. सिस्टरान तयार रावचे आनी गायन मंडळीन गायन प्रारंभ करचें. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू. मोगाच्या न्हू आमच्या ह्या बागी दिसा आमच्या मोगाळ बहीण जेनिफराच्या संतोषान वंटिली जावं आनी तिच्या संगाता देन्या देवा गारगां पाठोवंक एकूटाम जावं देवान जेजूच्या मेजा भोंवती जमलेल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो येवकार मागता. आर्सुलायन फ्रांसिस्का मेळान आपली शाश्वत आंगोन एप्रिलाच्या 22 तारखेकर भयण जेनिफर आपली जिणी देन्या देवाच्या आनी पेल्याच्या सेवेन समर्पण दिल्ल्या आनी आज देवान वतिल्ल्या बेसांवा खातीर तिच्या आवय बापूय भयण आनी कुटुंबा सांगाता दिनवासाचे अर्गां बलिदान भेटोवंक आमी जमल्या. धार्मीक जिवीत देवान आपले संगी रावोवंक आनी तांच्या मोगान वाडोवंक तशेंच साक्षी बरी सुवाता परगट करूंक फोव केल्ले वर्ते आपोवणे. ही दैवीक आपोवणे फोव केल्ल्या देवाक अर्गां दिता आसतना भयण जेनिफर पसत मागया. तिच्या मुखल्या मिसावान सोमी जेजू तिचो आदार जावं दी आनी सदांच ताची सेवा करूंक आनी तांकां विश्वासी रावोंक जायची कृपा समाधान आनी दादोसकाय लाबोवन दी अशें तिची देवा आनी तिचे जिणी देवा आमच्या सर्वेस्परा वर्णन चितसली जावं दी म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. म्हज्या भाव भयणीनो हे पवित्र भोवते बरे वांटो घेवच्या खातीर आमची पदकां वळखून घेवया. हांव पदकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासून भगेवन सदांच संकवार मरे
सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करातून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सिस्टर जेनिफर तिचेर मैपासान दिश्ट घा. पवित्र स्थानांत आपणे घेतलेले आपोवणे शाश्वत आंगवण्याचे नव्य घंटीर ती रावूंक ती यात्रेकता. हो तिचे तिची क्रिस्ती आपणास फळादीक पवित्र आत्म्याचे भरती जाव तुझे आंगवणीने संस्कार जीवित तुझे महिमेची खरी भक्ती आणि सगळे जीवित जेजूचे राज विस्तारूक खतखती भावती करशू. आमच्या सुया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवी तो करतो तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या व्यक्तपणा जी सरळता सस्ताच्या सस्वा. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतले वचप. त्या दिसांनी सुमार 120 जण भावार्थी जमो जाल्ल्या वेळार पेद्रो तांचे मदेगात उबो रावन अशें म्हणा लागलो, भावांनो, जेजूक कैदी करूंक आयिल्ल्यांक वाट दाखयलेल्या अजूताशा विशयान पवित्र आत्म्यान दाविदा मारिफात सांगून दिल्लो पवित्र पुस्तकाचो प्रवाद जारी जावची गरज आसली. जुदास आमचे मदलो एकलो आमच्या मनियारपणांत ताकाय वांटो मेळिल्लो. किर्तनांच्या पुस्तकांत अशें बरोवन आसा, ताचें घर पणगेल पडूं, कोणी तांतू बिडार करिना जावं. आनी ह्या भायर अशें बरयलेलें आसा,
ताचो हुद्दो आनी एकलो घेवं. तशें जाल्ल्यान सुम्या जेजूच्या जिवंतपणाची साक्षांवच्याक एकल्यान आमचे सांगाता मेलची गरज आसा. हो मनीस सुमो जेजू आमचे मदें भोवून आसलो त्या 4 दिसांनी म्हणजे जुआवन स्नान दिवंक आराम केल्ले तो वळतावन जेजूक आमचे तावन उबारून व्हेल्लो तो दीस पर्यंत आमच्या मेळांत आसलेल्या मदलो जायजय. तांणी दोगांची नांवां मुखार घाली. बाराबास म्हणटात तो जुजे, ताका जुस्ती म्हूण आपयतले आनी मातियास. उपरांत तांणी हेम परी सांगलें मागलें, सुम्या समेस्तांची अंतस्करणां तूं जाणाय. जुदासान आपणे विंचून काडलेल्या जाग्याक वेचे खातीर होगडयलेल्या मनेरपणांचे सेवेक आनी धर्मदुती वावराक ह्या दोगां भितरल्या कोणाक तुवें विंचून काडलाय तें आमकां दाखय. उपरांत त्या दोगां मदें तांणी सोडती घाली आनी मातियेसाचें नांव वयर पडलें. अशें ताका 11 धर्मदुताच्या मेलांत भितर घेतलो. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सोवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या आशिसांक सांगा लागलो, जसो बापान म्हजो मोग केला तशें हांवेंय तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावजय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां, तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशे जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे ती आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीजय. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो आनी सिस्टर जेनिफर, आज एक फेस्त. कोणाचें फेस्त? मातायसाचें फेस्त. देखून आयची वाचपां मातायसाच्या फेस्ता संबंदी वाचल्यांत. आनी मातायसा विशयांत कितें सांगता पवित्र पुस्तक? पयल्या वाचपांत आमी आयकलें 120 जाणां तांणी मुखार हाडलें. 120 जाणां. आतां जेजून 12 जाणांक ताचे शिश्य जावन विसरले, आपोस्तोल जावन विसरले 12 जाणांक मात्र. पवित्र पुस्तकांत आमकां सांगता 70 जाणांक ताणें धाडिल्ले म्हूण. 70 म्हळ्यार 72, 72 जाणांक. आनी तांच्या पैकी मातायसी एकलो. कित्याक पेद्रो म्हणटा, जुवावन स्नान दिल्या सुरवेर तावन आमच्या सांगाता आसल्या 2 जाणांक आमी सोडती घालता आनी एकल्याक विंचता. तशें मातायस जेजूचो शिश्य जावन आसलो, आपोस्तोल न्ही. आतां जेजू सांगाता थंय हांगा वचून आयकोन जियोन आसलो तो. आनी एकल्याचें नांव घालां ती बारसाबास म्हूण सांगून. ताका जुजे म्हणलें नांवय आसलें. सोडती घाली आनी सोडती घालतना कोणाचें नांव आयलें? मातायसाचें नांव आयलें. आनी कोणाच्या जाग्यार ताका नेमलो? जुदासाच्या जाग्यार ताका नेमलो. आनी आमी समजता मातायस उरल्या आपोस्तलां भाशेन तोय जेजूची सुवार्ता परगट तिरासनेन करता आनी माटतीर मोरता म्हूण सांगून चरित्रां आमकां सांगता. आतां हे आयच्या फेस्ता विशयांत. आनी ताच्या उपरांत ताका आनी सिस्टर जेनिफराच्या धार्मीक जिणयेच्या शाश्वत आंगवणेचो आज अर्गामीस. आनी ह्या अर्गामिसाक शाश्वत आंगवणेक आनी मातायसाच्या जिविताक लागशिल्लो संबंद आसा. आनी त्या देखून दोनी सांगाता घालन मातायसाक देवान एक विशेश आपोवणी दिलें. सिस्टर जेनिफर, तुकाय देवान एक आपोवणी दिलां. तो मोरा पर्यंत थीर रावलो. जेजूक ताणें परगट केलें. जेजूचो मोग अनुभव कर, हेरांक ताणें तो अनुभव दिलो. तशें जेजूचो मोग तुवें अनुभव कर, तो हेरांक परगटूंक देवान तुका विंचला. आतां हांगा लांब शर्माची गरज ना. पयल्या सुवातेर ह्या धार्मीक आंगवणेच्या शाश्वत आंगवणेच्या दिसाक तुवें मस्त तयारी केल्याय, मस्त मागणी केलाय, मस्त शिकोण तुवें आयकल्याय, मस्त नियाळ तुवें केलाय समाम. आनी हांगासर थोडींच मनशां आसात तीं क्रिस्ती जिवितांत बरी जिणी जियोन आसात. आतां आयचो दीस सिस्टर जेनिफर, तुजी बोगणां कितें? तुजी बोगणां दिनवासतेचीं बोगणां आनीक संतोशाचीं बोगणां. दिनवास आनी संतोश कित्या खातीर? देवान म्हाका ह्या जिविताक आपोवणी दिलां आनी त्या देखून देवा हांव तुका दिन वाचतां. देवा तुवें म्हाका आपोवणी दिलां, हांवें शाश्वत आंगवण्यो करच्यो जाल्यार म्हजे थंय आंगवण्यो करूंक संतोश आसा की ना? ना जाल्यार तूं बेजाऱ्यान आंगवण्यो केल्याय जाल्यार मोरा पर्यंत जियोंक बारीक कस जातलें. देखून हर एक दीस देवाक दिन वाचतेचो दीस जायचे आनी दिन वाचतना तुवें संतोशान, आतां तुवें किर्तन बरें म्हणलें तशें हर एक दीस एक किर्तन जायचे. तसलेंच किर्तन हर एक आरीचो तुवें गायन करीचें. आतां तूं कोवेंता भरती जावन कितलीं वर्सां जालीं? एक 10-12 वर्सां जालीं गे. हय, त्या दिसा ताच्या उपरांत पयली आंगवण म्हूण आसता न्ही गे, पयले आंगवणे दिसा त्या दिसा आंगवण करच्या पयले मुखार आपयतात गी
आंगवण करची मुखार या तूं तयार आसाय की पाद्र्यापांक तशें आपयता हांव तयार आसा म्हणटात न्ही हांव तयार ना म्हूण सांगल्यार जायत फाटीं वच म्हणटात आतां रेस्पेर करतानाय तशेंच जर तर ती तयार ना जाल्यार तांची ओप्पी घेना रेस्पेर करूंक जाताय कितली पुरा तयार कर व्हडलें जेवण बँड पुरा कर न्हय हांगा रेस्पेर करतना जर तर हांव तयार ना म्हळ्यार पाद्र्याप थंय स्टॉप करता आनी शिदा वेता तशेंच तुवें मोडायंगी नायंगी तो दुसरो विशय पूण तूं तयार आसल्यान आज पर्यंत मुखार पावल्याय न्ही आनीक ह्या दिसांनी देवाचो मोग तुवें अनुभव केलाय की देवाचें आपोवण तुजे जिवितांत तुका भोगता की देखून देवाचें उतर आयच्या वांजरांत कितें म्हणटा हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी म्हजो मोग करी जाय आनी त्या देखून यू आर कम फॉरवर्ड वीथ लव वीथ कमिटमेंट फ्लॉरेन्स नायटिंगेल तिका बरें एक टायटल दिलां लेडी विथ ए लॅम्प म्हूण सांगून लेडी विथ ए लॅम्प लांपयावाची स्त्री ती शिकपी ती धाकटेर नर्स आनी बुराकड ग्रेस्त ती तिका मस्त पयशे करीत आहले पूण तिणें जमलेल्या लोकां मुखार एक आंगवण केली आनी म्हणूंक लागली म्हजी जिणी म्हजी देणी दुबळ्या लोकां खातीर विश्वासपणान आनी मोगान हांव समर्पण करतां आनी ती जियेली तशें त्या देखून तिका लेडी विथ ए लॅम्प फाल्यां तुका ह्या सगळ्यांच बिरूद मेळाचें सिस्टर जेनिफर लेडी ऑर सिस्टर विथ ए लॅम्प तशें जायचें जाल्यार तुवें पोर आंगवण्यो केल्ल्यो आहात पळय कोल्यो आंगवण्यो 3 आंगवण्यो न्ही कोल्यो त्यो ओबिडियन्स पावर्टी चास्टिटी ते तांकां चड गरज ना तांच्या जिवितांत आनी कोंकणीन सांगचें जाल्यार ओबिडियन्स म्हळ्यार विधेयपण पावर्टी म्हळ्यार दुबळीकाय चास्टिटी म्हळ्यार निस्कळपण हें तुवें जियोंक आसा तुज्या जिवितांत आतां सड्ड सांगना आखेर करता इल्लेशें सांगून अडे 60 वर्सां कितली 60 इयर्स म्हाका 64 जाली 60 इयर्स धार्मीक जिणी जियेल्ली एक उत्तर प्रायाची सिस्टर आतां 60 म्हळ्यार तिका आनी एक 15 म्हणी कुडशिल्यार 75 इयर्स जाता तिंगे कॉन्वेंटा जॉयन आसतना मिनिमम 15-16 इयर्स जातात आतां 60 इयर्स धार्मीक जियेणी जियेल्ल्या सिस्टराक तुज्या तसल्या सिस्टरान विचारलें खंय नवीस शाश्वत आंगवण केल्ल्या सिस्टरान 60 इयर्स सिस्टर धार्मीक जिवीत तूं बरी करून जियेल्याय देवाचो मोग केलाय पेऱ्याचो मोग केलाय बरें काम तुवें केलाय तुज्या ह्या 60 वर्सांच्या धार्मीक जिविताचो गूट कितें म्हणल्यार सिस्टर हांसून म्हणा लागली खंय लूक फॉर जीजस लूक एट जीजस लूक विथ जीजस हे उतरां उडास दवर थंय व्हिडियो रेकॉर्ड केले ते वाचशीत लूक फॉर जीजस सिस्टर म्हणा लागली आय लुक्ड फॉर जीजस आय लुक्ड एट जीजस आय लूक विथ जीजस बरें शब्द लूक फॉर जीजस जेजूकूच तूं सोदिचें जिवितांत केंद्र व्यक्ती जेजू ताका सोदिचें लूक एट जीजस जेजूकूच तूं पळयचें आनी लूक विथ जीजस जेजू सांगता तुवें पळयचें आनी तशें जाल्यार तुजी जिणी बरी जाता आतां उदाहरण दिवचें जाल्यार जाक्केव आयकलां नांव जाक्केवाचें जाक्केव एक पातकी आहलो ताका एक आपोवणें मेळ्ळें तो रुबडीच्या रुखार बसल्या वेळार जेजूनच सांगलें जाक्केवा सकलात येवन ये आज तुज्या घरा म्हाका येवन रावचें आनी सरारान केलो जेजूच्या घरा आपोवन व्हेलें ताचें जिवीत परिवर्तन जालें बिकॉज ही लुक्ड एट जीजस ही लुक्ड फॉर जीजस अँड ही वॉज विथ जीजस देखून तुजी जिणी धार्मीक जिणी फळादीक जायचे जाल्यार ह्यो 3 संगती उडास दवर आनी निमाणें धार्मीक जिवीत एक लॅम्प आसल्या बरी उजवाड दिसता तुका वात पेटता एक लॅम्प आसल्या बरी लॅम्प आदी लॅम्प पेटयतले आतां ही पेटयतात इनॉग्रेशन करतना ते पेटच्यान तुका काले आसाजे तेल आसाजे की तेल जायचे वात जायचे पूण तेल जायचे लॅम्पाक तेल जायचे धार्मीक जिविताचें तेल कितें ओबिडियन्स पावर्टी चास्टिटी हाचे विशयान तुका बस्त कळीत आसा त्या देखून तुवें मागजें कितें मागजें बरें कंतार आसा न्ही कहलें कंतार तें गिव मी ऑयल इन माय लॅम्प
कीप मी बर्निंग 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 म्हणटात न्ही तोळ तुमी गिव मी ऑयल इन माय कथा तुका तशें पण लास्टाक सिंग होजाना 60 वर्सां रिलिजियस जिवीत जियेत आसतना यू हॅव टू सिंग होजाना इफ यू हॅव टू सिंग होजाना तुजें तेल ओबिडियन्स पावर्टी चास्टिटी हें जियेल्यार यू विल से सिंग होजाना होजाना टू द किंग ऑफ किंग्स. उबे रावया आमची प्रार्थना कोणा बोरची प्रार्थना दिल्यानंतर ती मुखार येया आनी आतां आमची प्रार्थना देवाक भेटोवया. आमची जाप बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बाप्पा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांचे ताब्यान दिल्ल्या परजेक मोगान आनी जतेन सांबाळून तुजी मजत दी. तांणी तुज्या कुरपे बळान लोकांची सेवा करच्याक उर्बेन करून आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. घाल तुजो आशिर्वाद शोनलचेर ताका तुज्या सुभम देन्यांनी बर. कुडीक बरी भलायकी काळजाक शांती मोतीक जनवाय लाभय. मोगान ताजो हात तन चलय अशें तुजो थंय ताजो एकवट चड आनी चड घट कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. अर्सुलायन फ्रांसिस्कान धर्मीक बेसान शाश्वत आंगोन करन आज मिसाच्या बलिदाना मुखांत्र तुका अर्घ दिवच्या भयण सिस्टर जेनिफरचेर तुजी बेसांव घाल. तुजे कुरपेन तिका नेटय. तिने करची सेवा तुका मानवता तसली जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. घाल तुजो दराळ आशिर्वाद भयण जेनिफरच्या आवय बापय भयण आनी सर कुटुंबदारांचेर तांणी केल्ल्या सॅक्रिफिसाक तांकां 100 वांट्यांनी पाटी दी. तांणी हांती घेवच्या सर वावरां सयत कुटुंबांत शांती समाधान सदांच वाडोवन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मागता आमी आर्सुलेन फ्रांसीस मेळाच्या सर भयण्या पासून प्रत्येक रितीन मानादीक वडील भयण मेली फेर्नांडीस प्रांतीय वडील भयण आनी MA आनी तरबेती हांदार कुमोक केल्ल्या सर धर्मीक भयण्यांचेर तुवें तांचे हाती दिल्ल्या जबाबदारीचें काम शतयेन फावोंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज प्रधान याजक जावन एंकुरेस्ताचें बलिदान भेटयल्या बाब चार्ल्स पिरेरा आनी मानादीक बाब सिप्रियन पिंटो आनी बाब संतोष तांचेर तुज्या उदंड आशिर्वादांनी भर. ताच्या वावरांत तृप्ती आनी संतोश लाभय. तशेंच हांगासर जामो जाल्ल्या आमा समेस्तांक तुज्या अपरिमीत दयाचो अनुभव भोगूंक बरवशान बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. थोडो वेळ मौनपणे रावया आनी आमकां खासगी इरादो पसत सुम्या लागीं मागया. देवा आमच्या बापा सगळे वस्तू तूं मांडून हाडताय आनी मनशांचे जिवीत तुमचो चलयताय. हे तुजे तूं जेनिफर आनी तिचे संगती आपले समर्पण नव्यान तिरोंक वात्रेकतात तर तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी पवित्र सभेक दिसान दीस अदीक एकवटून जियोंक आनी अदीक व्हडें उबें दिन मनशांची साखरी करूंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याची कृपा दी. हें आमी मागता हांव क्रिस्ता सुम्या वरवीं. आमेन. स्वीकार तू कर मोगाळ बापा, फळ
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेत आमच्या नेमक्या पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे. भोव मोगाळ बापा, तुझे दू जेनिफराची भेटवणी कणवळेन मानून घे आणि ती जेजूच्या बलिदानाच्या एकवटान चडवणेच्या संस्कार जायशीक तुझ्या पुताचो चड लागशिल्लो पाटलाव करूंक तुझे जाणवेन आनी मोगान तुवें तिका आपयले. तर त्याच पासत तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या देणयांनी तिका बर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोबया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळे आमी तुका वाकाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुझे महिमेचे कीर्तनी वाकणी व्हड्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकाची बली. आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा. तोच आमचो सरती जावन तुझे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदम बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना पूण सास्ताक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार. बापा कोरस तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट करून सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात तांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सास्तीं कराराचें हें रगत पातकांचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासो ते वार उरतले. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. जीवन
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड रगसेवतला आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेस उडास कर. लिओ आमच्या भाग्यवान बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवनपणाचो बरो वस्तून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजी इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तां तुजें परजळीत मुखार मोड पळयोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे, भाग्यवन धर्मता, मतायस आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूंदराची आज्ञा मानून धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थना घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया कुण्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशन रातल्याक आमकां तुजे उदार काकुलती सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवे आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धन दुतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्रसभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. येणे कोटात सांबाळ तू जियेताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संसारचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपेल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. Servincha kuvara
मोगाच्या संगीत जेजू सोडवणारा वाक्याच्या आधारा दयाळ मन सुखदारा जेजू कापूरदारा स्वामी जेजू मोगाळ जेजू काळजार मोजा रावतो जेजू कष्टात मोजा रावतो जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये स्वामी जेजू मोगाळ जेजू काळजार मोजा रावतो जेजू कष्टात मोजा रावतो जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये tu serviso, aramcia câmbiaso, sasnic sucan pauso. Os mortos samstraso, arocto pagyaso, aramcia palsaso. स्वामी जेजू मोगाळ जेजू काळजार मोजा रावतो जेजू कष्टात मोजा रावतो जेजू ये जेजू ये जेजू ये जेजू ये प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आमचे बहीण जेनिफर आयच्या दिसा आपल्या जिविताचे समर्पण केली ह्या दबाजेक समयार सर्गींच्या जेवणांत आमी वांटो घेतलो येद्या व्हड्या संतोषा पासत आमी तुका दिन वाचता आनी ह्या आमच्या भयणीची काळजां खतखतीत मोगान भरून पवित्र आत्म्याचे आनी सर मनशाचे साखरेक ती उर्बेवंत कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसो तोच देव तुमकां सगळ्या मनशा मुखार आपल्या मोगाची कुणाती साक्षी करूं जेजू कडेन तुमकां बांदून दवरता ती मोगाची गांठ आमचो बाप सरकार संपूर्णेक पावूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर
ह्या संभ्रमाक वांटो घेतल्या समेस्ताचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन. वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धरता. देवाचे उडोडकार. दीस हो हायसो संतोष असो. आमच्या ह्या दिसांनी आमचे भयण सिस्टर जेनिफर ह्या संतोषाच्या दिसा अर्गा मीस बलिदान भेटोवन जावन आसा. ह्या मिसाचें बलिदान भेटल्या आमच्या मनादीक बाप चार्ल्स पिरेरा हांकां सिस्टर जेनिफरा कुटुंबांत तारबेन हांव देव बरो करूं म्हणटा. देव बरो करूं फादर. तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां अर्थ भरीत शर्मावूं दिल्या मनादीक बाप सिप्रियन पिंटो हांकांय सिस्टर जेनिफर कुटुंबा तरबेन हांव देव बरो करूं म्हणटा. मिसाच्या बलिदानांत सहा भेटोवणी केल्या मनादीक बाप संजय जोनस ह्या फादराक हांव काळजांतावन अर्गां म्हणटा. तशेंच आयचे दीस हांगासर अर्गामेन्सेंत वांटेली जाल्या सर धार्मीक भयणीक हांव देव बरो करूं म्हणटा. आयचे मिसांत भाग घेतल्या सर धार्मीक भावार्थी लोकांक सिस्टर कुटुंबाच्या तरबेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयच्या ह्या अर्गां बलिदानाच्या मिसा वेळार भव मधुर गायनांत गायल्या सेंट सेबास्टियन फिर्गा दिसा कॉयर ग्रुपाक हांव काळजांतावन अर्गां म्हणटा. थँक्यू एवरीवन. मोगाळ पुता सोवेर आमकां मोरी आशीर्वाद दिवांका. भगवान कुर्साचे कृपे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भक्ती नामी तुझेर उबारतां दोळे तूं दयेन आमकां जेजू बळका पळे. भक्ती नामी तुझेर उबारतां दोळे तूं दयेन आमकां जेजू बळका पळे. तुझें नांव हरसूं स्तुती गायता सगळ्या काळजांत सोधून आयल्या बाळका जेजू सगळ्या काळजांत
अरचूंक तुका तूं रक्षक आमचो मोगासरो कुटुंबाक आमच्या सांबाळन वरसो निराशा पयस करचो बरवसो दिवसो जिणी आमची तूं सफोल करचो सोदून आयल्या बाळका जेजू सगळ्या काळजांत आरचूंक तुका तूं रक्षक आमचो मोगासरो कुटुंबाक आमच्या सांबाळन वरसो निराशा पयस करचो बरवसो दिवसो जिणी आमची तूं सफोल करचो जिणी आमची तूं सफोल करचो तुझें नांव घेता जेजू ह्या म्हज्या पातकी जिवितांत पेटयता दुनिया काळीज म्हजें बदल सगळे जेजू तुज्या मोगान आत्मो सांबाळून मोसो दियादार जेजू म्हाका तुजो बात येता हांव जेजू सदांच तुजेर काकूचार सोरवोंडार मोसो तुजो पाटलाव जेजू करता जिवीत तुजें हांव नियावता मोगान तुज्या पोस्ताय म्हाका हात जोडून गायता तुजीच मोहिमा तुजो पाटलाव जेजू करता जिवीत तुजें हांव नियावता मोगान तुज्या पोस्ताय म्हाका हात जोडून गायता तुजीच मोहिमा जेजू सदांच तुका बक्षिताय देखून म्हजी पातकां भोगून सदांच तुजीच मोहिमा दाखय दुनिया म्हाका तुजी पावलां खुरीस म्हज्या पातकाचो उबारून मागता सांगात तुजो दवरता सगलो विस्वास जेजू तुजेर कोर म्हाका गुलाम तुज्या मोगाचो तुजो पाटलाव जेजू करता जिवीत तुजें हांव नियावता मोगान तुज्या पोस्ताय म्हाका हात जोडून गायता तुजीच मोहिमा तुजो पाटलाव जेजू करता जिवीत तुजें हांव नियावता मोगान तुज्या पोस्ताय म्हाका हात जोडून गायता तुजीच मोहिमा I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. Now there is one thing I am sure of, He who began this work in you will see that it is truly finished when the day that Jesus comes. I thank my God each time I think of you, and when I pray for you, I pray with joy. I thank my God each time I think of you,
And when I pray for you, I pray with joy. That I should feel like this towards you seems only natural to me. For you have shared with me my labor, the gospel privilege with me. I thank my God each time I think of you. And when I pray for you, I pray with joy. I thank my God. Along what kursachi Zatu tan buk moja ot miachi Bogum sasnang moy masorgichi Chikoy olok watu chak tuji Gotai di khalzan tuje kurpechi Boksun soglyo mojo lan vod tsuki Petoy kalzan wat tuja mogachi Tuje shantin bor Jesu makha Mogan tujali poisoda Tujas roktan ni tol kormoji patka Zanwayen bor povichitna Tuje shantin bor Jesu makha Mogan tujali poisoda Tujas roktan ni tol kormoji patka Zanwayen bor povichitna Alleluia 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 Dunia Jesu Ore maka Uskot kalis Ditang tukar Koros tuji Jesu maka Rupkar tuzo Porok rautan Jesu rau kalzan tu moja Patkachi poiskor sogli soja Tu kawa kantam Tarian moja Soloy maka Jesu mogan tuja Hello. Hello, check. Hello, mic check. Hello, check. Hello, mic check. Hello. Hello, check. Hello. Hello, check. Hello, mic check. Hello. Hello, check. Hello. Jesu tuji
सदांच नियाता ओजापाक केलेली तुवें सगल्याक परगट्टा जिवितान म्हज्या सदां खाल तुका काळजान जागो दिता सगळोच म्हाका दोनिया तुज्या स्वाधीन करता जेजू तूं म्हज्या जिविताचो धीर आदार आनी परवासो फांकोय म्हजेर जेजू उजवाड तुजो धाड पवित्र आत्मो म्हजेर स्वर्गीचो Boxone magta argadio di sola Jesu wakadum shikoe maka jivit moje sogle Jesu tuja mogan por mur magta sukta tenna da koe maka Jesu tuji paula Kuor Jesu tu moja jivitaso bir adarani varvaso Fakoe mojer Jesu uzwad tuso Dad povidat mo mojer sorgiso Na Jesu tuja Asuni moja jiber Asuni moja jiber Utra Jesu tuji Sodas nihalta Ojapa keleli tuve Soglyak porgorta Jivitan moja sodakal Tuka kaळजान जागो दिता सगळोच म्हाका हांव दोनिया तुज्या स्वाधीन करता कुंवर जेजू तूं म्हज्या जिविताचो धीर आदार आनी परवासो फांकोय मोजेर जेजू उजवाड तुजो धाड पवित्र आत्मो मोजेर स्वर्गीचो धाड पवित्र आत्मो मोजेर स्वर्गीचो Ave
Ave Maria. Rani tun somos caiechi, avoi amci tun curpen bolleti, acquar mauri munva canleli, pacca vine tu sol moleli. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Mogal mai tu dunia Jesuची, काकूत कर तुझ्या भुरग्याची, कोरता वाकाणी माये तुझी, फावो कोराम कांदेणी सोर्गीची. मोजोत कर आमका जेजूताय, भुरग्यांक तुझ्या केदीत साडी नाकाय, मागता हात सोडून सायबीण माय, गोरजे आखान तागराव तूं आमचे काय. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria.
fighting and no wars. There would be lasting peace on earth. If all the kings and all the leaders could see you here this way, they would hold the earth in their arms. They would learn to watch you. They would learn to watch. Oh, my sleeping child,
हॅलो चेक हॅलो चेक हॅलो हॅलो चेक हॅलो सैऱ्या लागीं हे कल्ती विनंती आसा आमची वाचा आमी पळयलें तर वेळ रावना वेळ मुखार सरून तेसा देखून कार्य विकी सुरवात जायचे विकी आमकां पाठी वसायचे आनी कार्य यशस्वी जायचे अशी आमची आशा आसा त्या देखून सैऱ्या लागीं विनंती आसा पट्टी आसली सैरी दयकर मुखार येवन बसा दयकर मुखार येवन बसा पट्टी बसतांक उरल्या मागीर आयल्यांक पाठी बसूंक सुलाभ जाता त्या देखून पट्टी आसले सैरी दयकर मुखार येवन बसून हें कार्य यशस्वी करच्याक तुमचो सहकार आशेता वेदी मुखार आसल्या येजक बापांचे तशेंच धर्मीक भयणीचे आशिर्वाद अपनावन कार्य हांव सुरवात करता कशी आसा सक्कड सैरी दैरी हां बरी आसात एक पटी सक्कड हाय म्हणे आपल्या हाय हॅलो हॅलो हाय आं देव बरें करूं कार्याच्या अखेर पर्यंत असलो सहकार तुमचो आसूंक जाय मग जनो सोसा केल्ल्या कुटुंबांत आज दौडतो संभ्रम एक जेजू काळजांत आयिल्लो अपुरबायेचो संभ्रम तर धर्मीक जिणेंत शाश्वीत आंगोण कर्ण देवा बापाक अर्गां दिवचो एक अपुरबायेचो संभ्रम ह्या दोनी संभ्रमाक हजर जाल्ल्या सक्कड सैऱ्या दैऱ्या कुटुंबाच्या नवी बरो येवकार हांव मागता तुमकां सुदोन थाळयो दिवया मोगाचो येवकार तुमकां सुमेस्तां मोगाचो जेजू क्रिस्त जावन आसा मोगाळ आमचो बापूय सुमी जेजू क्रिस्त जावन आसा सर्व आमी ताचे आप्त मित्र दिवन आमा सुमेस्तांक पातकातावन ताणें जैत निमाणें भेटोवन दिल्लें जिवे बलिदान जावन येवकारिस्त आज त्याच येवकारिस्ताक परच्या 11 तारीखेर सोनालान आपल्या काळजांत घेतला जेजूचो मोग ताणें स्विकार केला जेजो आप्त मित्र जावन ताच्या काळजांत आयला ह्या बागी संदर्भार आयच्या ह्या दिसा ताचो पयलो कुमगाराचो संभ्रम हांगा संभ्रमच्याक नेणटे भुरगे सोनाल आपल्या डाड्या मम्मा सांगता आई तें चला तशेंच बहीण सिस्टर जेनिफर एप्रिल म्हयन्याच्या 22 तारीखेर आपले शाश्वीत आंगोण कर्ण सोम्याच्या शेतांत वावरच्याक अपुरबायेचो एक वावर तिणें दिल्लो आसा तांकांच तांणी सोम्याक समर्पण दिल्लें आसा आनी आयच्या दिसा देवाक अर्गां दावन धर्मीक भयणीन आपले देवाक अर्गां मीस तांणी भेटयलां आनी खंडीत जावन ह्या बागी वखता तिसोय संभ्रम हांगासर आसा केला ह्या दोनी संभ्रमाक ही वेदी रिती आसा त्या देखून विनंती आसा रिती आशिल्ली वेदी सोबोनच्या कुटुंबा समेत सोनाल आपल्या डाडी मम्मी सांगता तशेंच सिस्टर डेनिफर आपल्या डाडा मम्मी सांगता सोबीत वेदी समोरच्या आयते जावचे जमलेले आमी समेस्तांनी एक घडीभर उबे रावया संगीताच्या लारान मोगाचो येवकार आमी मागया O meu ham, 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 lepo, lepo. É tão gostoso quando eu ham, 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 lepo, lepo. मोगाचनो सुबेत कुटाम तुमी हांगासर पळोवन आसात ह्या गोश्टीन आमी पळयलें तर मनेस्त सतीश आनी मनेस्तीने जानेट आपल्या कुटुंबांत पयल्या कुमगाराचो संभ्रम आपल्या मालगाड्या दिवेक सोनालाक जेजू क्रिस्त काळजांत आयिल्लो हो संभ्रम तर मोगाचनो ह्या वखता ह्या भुरग्याक आमी परबी पाठोवया घट्ट 2 थाळयांचो शिवर आमी दिवया कांग्रॅच्युलेशन म्हणया अभिनंदन आमी पाठोवया त्या गोश्टीन आमी पळयलें तर मनेस्त जेम्स आनी मनेस्तीने ग्रेसी हांची दो सिस्टर जेनिफर परच्या 22 तारखेर
आपली शाश्वत आंगोण तिने केल्यात आणि खंडीत जावन एक धर्मीक बहीण देवान आमकां फोव केल्ली जावन आसा. देवा बापाक आज तिने अर्गां दिला आणि संगी तिसोय आज संभ्रम जावन आसा. तिका एक संतोष भरीत करया, कंग्रॅच्युलेशन म्हणया. दोन थाळयो धर्मीक बहिणी. देव बरें करूं. आमची बसका आमी स्वीकार करच्याक विनंती आसा. मगजनो वेदीर अपुरबायच्या रितीन कुटाम ते सोबून आसा. सोनालाचे धाकटी भयण हांगासर आसा. शान्विता खंय आसा? खंय गेला ते? ये मुखार ये. ते आयच्या कार्याक भरपूर सहकार दिवनूच आसा. कार्य ते पळोवनूच आसा आणि थोड्याच वर्सांनी तसोय पयलो कुंभाराचो संभ्रम येवंक आसा. ताका घट्ट दोन थाळयो दिवया. सोनालाची आजो आणि हाजी आमचे मदेगात आसात. हांगासर जेम्स आणि ग्रेसी धर्मीक भयणीची पप्पा मम्मी आणि तशेंच हांगासर जॅनेटाची पप्पा मम्मी अपुरबायेच्या रितीन ह्या वेदीर सोबते आसात. तांकांय दोन घट्ट आमी थाळयांचो शिवर दिवया. उडास आमी खारतांव देवादीन लिल्ली दिसो आसा. आमच्या सोनालाच्या आजी असो सतीशाच्या मम्मी सो उडास करतांव सर्गींत हांव देवाची दराळ बेसांवां ह्या कार्याक ती मागोवन धरतली असो आमचो पत्येनी जावन आसा. आनी मनीस रायमंड दिसो आसा. आजो सतीशाचो पप्पा घराच तो आसा. भलायकी निमती घराच आसा. थंय हांव लायव्ह तो पळोवन आसा. देखून ताकाय बरी भलायकी आमी मागता. घट्ट दोन थाळयो ह्या संदर्भार ताका आमी दिवया. ताच्या बऱ्या भलायकी खातीर सदांच आमी मागची. आनी मगजनो कार्याक तुमकां सुमेस्तांक स्वागत करूंक हांव फुडें सरता. आयचे ही संदर्भ संभ्रम दोर्थ संभ्रम जावन आसा. आनी हांगासर येदोळस सिस्टरच्या मगान कुटुंबा वयल्या अभिमानान चिकमंगळूर तावन दोग पद्राप आमच्या समोर आसात. मानदी बाप चार्ल्स पेरेरा आमच्या समोर आसा. फाल्यां तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो येवकार आमी मागता. दय करून तुमी येवन वेदी वयर बसका स्वीकार करच्या विनंती करता. धर्मीक भयण सिस्टर जेनिफर मुखार सरता. फल दिवन मोगाचो येवकार ती मागता. मानदी बाप संतोष चौहान हांगासर आसात. संजय जोनास आमचे मध्ये आसा. फाल्यां तुमकांय मोगाचो येवकार आमी मागता. घट्ट दोन थाळयो दिवया. मोगाचो येवकार आमी मागया. धर्मीक भयण्यो सयत्यो आमच्या मदेगात आसात. सिस्टर आनिसी जे दयकन तुमी फुडें सरचे. मोगाचो येवकार स्वीकार करचो. सिस्टर ट्रेसा, सिस्टर जानसी आणि सिस्टर राकीत. धर्मी भयणीक हांगासर हजर आसच्या पाद्रापांक आनी तशेंच सैऱ्या दैऱ्यांक इश्ट मंत्रांक वाड्यागारांक फिरगसकारांक समेस्तांक ह्या कुटुंबाच्या नांवी मोगाचो येवकार बरो स्वागत तुमकां ह्या कार्याक घट्ट दोन थाळयो आमी दिवच्याक विनंती आसा. संभ्रम म्हणटा आसतना आमकां कळीत आसा संभ्रम विविध रितीन आमी वांटूंक शकता. पूण गोडसाणेन भरलेलो हो संभ्रम हांगासर गोडसाणेन भरलेली केक तयार दवरली आसा. विनंती करता तरी भयण सिस्टर जेनिफर आनी तशेंच सोनाल आनी हांगासर वेदीर आसच्या समेस्तांनी दयेकरून हांगासर सकयल दिवचे. संभ्रमाची केक कातरच्याक तुमी फुडें सरचे. ह्या वेळार हांव विनंती करता सोनालाची पदोन आनी मदोन दयेकर मुखार सरच्या विनंती करता. अमित मोंथेरो आनी रिटा मोंथेरो तुमी सहकार दिवच्या. अलगडी माय आमच्या समोर आसा आनी ह्या वेळार सिस्टर जेनिफर आनी तशेंच सोनाल एकामेकाचो हात ती धरतात.
आणि गोडसाणेन भरलेली केक हे संदर्भार खातरतात संभ्रम तो दोडत करतात घट्ट दोन थाळयो तांकां आमी दिवया सर तांच्या फुडल्या जिविताक बरें मागया बरें आशेवया. देव बरें करूं. बसका तुम्ही स्वीकार करच्याक विनंती आसा. मगचनो बरें आपणायिल्ल्या बऱ्या मनशांक सावध मागचें या बरें मागचें आमच्या क्रिस्तांव संप्रदायाची व अपुरबायेची रिवाज जावन आसा. मंगळूर कोंकण करावळीची व अपुरबायेची मलगडे जावन ते वणायली ही रिवाज आजुनूय आमी पाळना आसा. आनी मगचनो आज दोगां जाणां ह्या सोबीत वेदीर आयती आसात. एक धर्मीक भयण आनी नेण्टे बाळ सोनाल. आनी बरें मात्र आपणावना पूण बरेंपणांतलें नवल तांणी आपणायलां. आनी ह्या वखता दोगांय जाणां बरें मागच्या खातीर हांगासर दोगां जाणांक विंचून काडलेलें आसा. पयलें बरें मागोवंक हांव मुखार आपयता सिस्टर जेनिफराक. अपुरबायेच्या रितीन एका मनीस तिणीक तांणी विंचून काडलेलें आसा. गांवांत ती कुळशेकार फिरगजेची हरी एकल्याच्या घरचे आकांताक ती पावची. अपुरबायेच्या रितीन भुरग्यांक तिचे वयर विशेष मोग आनी भुरग्यांक ती म्हळ्यार विशेष मोग आनी अभिमान. कित्याक जायतीं वर्सां थावन अपुरबायेच्या रितीन भुरग्यांक शिकोवच्याक एक शिक्षक जावन अपुरबायेची सेवा वावर ती दिवनूच आसा. सेंट एन्स स्कुलांत टिचर जावन शिक्षक जावन ती वावरता आसतना काजरी जिवीत असो 15 वर्साचो गोंड अणभव आपल्या भुरग्यां सांगाता दोगां भुरग्यां सांगाता. एक देखी बरीत निस्वार्थीपणान सेवेद्वारीत आनी मागण्याद्वारीत फळाबरीत कुटुंबा जिवीत जिवेल्ली मनीस तिणें रिटा डिसोसा मुखार येता आनी आमो समेज तेंच्या तर्फेन सिस्टर जेनिफराक बरें मागता. मोगाच्यानो आज म्हज्या भयणीची धूव सिस्टर जेनिफर ऑर्सलाइन फ्रांसिस्कान मेळ्यान ओर्तान एक सोबीत दव्या लिली फुलां सारकें सोबूंक शाश्वत आंगण केल्या ह्या बागे संदर्भात तुका शहाबास म्हणूंक आनी उल्हास पाठोवंक आमी एका कुटुंबा भाशेन सांगता जमल्या. तुज्या मम्मी डॅडीच्या व्हडली मायेच्या बाय भाऊजीच्या सैर्य धैर्यांच्या तुज्या सर मोगाचे तर्फेन तुका उल्हास पाठयता. कंग्रॅच्युलेशन सिस्टर जेनिफर ऑर्सलाइन फ्रांसिस्कन सिस्टर कॉंग्रेगेशन सोमेस्तांनी ताळयो पेटोवन तिका उल्हासूंचे. सिस्टर जेनिफराच्या विशयी सांगचे तर आमची मोगाळ प्रिया नांवां देखीत कोंडाटाचे मायपासाचे व्हडली माय बागेमेरीच्या मोगान पप्पा जेम्स आनी मम्मी ग्रेसी हांच्या जगतेकाल वाडले. तसो मम्मी और डॅडी कुली काम कन
दोगां भुरग्यांक सांबाळटली. सिस्टर जेनिफराक एक व्हडली भयण असल्यान एकामेका हांसोवन खेळोवन वाडली. एकामेका सोबोगणां अर्थ करूंक शकली. जिणेंत तांकां मोगाक केदींच उणेपण बगोना. तिचो भावजी सतीश तिका वर्त्या मोगान आनी गौरवान लेखतलो. बायेच्या दोगां भुरगीं शोनल आनी शान्विता म्हळ्यार सिस्टर जेनिफराक जिवाची गांठ. ह्या वेळार आमचे कुंभाराचे भुरगे आंजा बरी सोंपता म्हज्या वैयक्तीक तर्फेन बाय शोनलाक शुभाशय पाठयता. कंग्रॅच्युलेशन शोनल, गॉड ब्लेस यू. सिस्टर जेनिफराचो गांव जावन आसा चिकमंगळूर दिएसएजीचो बाळेहोन्न सेंट विक्टोरिया फिर्गजेंत उर्बा देव मंदिरांत विशेष रितीन मागणे करतली. तिच्या व्हडली माय बागेमेरेच्या भक्तीपोण घरांतली भक्त तिका देव आपण्याक प्रेरण जाली म्हूण हांव सांगूंक आशेतां. आमचे ताळंतचो बुडकुलो प्रिया सिस्टर जेनिफर खंयच्याय गायनान, शिकपांत, ड्रॉइंग करच्यान, क्राफ्ट करच्यान, विभिन्न डिझायनर मेहंदी घालच्यान, तशेंच नाचपांत ल्हानपणांतावन हुशार. सिस्टर जेनिफर सेकंड PUC शिकप संपोवन सिस्टर अन्नी CJ मुखांत्र आर्सुलाइन फ्रांसीस मेळाक रिगोवंक मोन करता. थंयसर विविध धर्म भयणींतावन वडिलांतावन मार्गदर्शन घेवन मैसूर प्रोविन्स नर्सिंग शिकून वैद्यकीय सेवेन तरबेत जोड समर्पणाची शाश्वत आंगोण आर्सुलाइन फ्रांसिस्कन मेळांत समर्पण करणं ल्हान मेटांनी चलचें यात्रीक आमी म्हूण देख दिता. आज कुटुंबाच्या अपेक्षा प्रमाणे सेंट विक्टोरिया फिर्गज बाळेहोन्न आपणे संपूर्ण जिवीत समर्पण देवाच्या सेवेक धार्मीक मेळाच्या वाटेन सामाजीक बरेपणा खातीर अर्पूंक ती निचेव केला. कितलो व्हड भाग हें तुजे आवय, बापय, आजी आनी कुटुंबाचें. सिस्टर जेनिफर, तूं तुज्या कुटुंबाचो वर्तो अलंकार. तुज्या आवय बापाय संगी कुटुंबाच्या मागण्यान दिला तुका वर्तो आदार. कलतेपणांनी मायपासी जिणेक तुका सदांच मुखार. मोवाळ काळीज, नाजूक साल, वैद्यकीय सेवा तुजे तावन निरंतर वाळोवन दी. तुज्या मोगाळ करण्याद्वारे सगळ्या संवसारभर देवाचे उतर विस्तरून दी. सिस्टर जेनिफर आपले सोम्याची साकण म्हूण उद्गरली भाग्यवंत मोरी जावन दी तुका देख. सांत मदर तेरेसा निर्गतिकाचे राणी जावन दी तुका मेलफंग. तुज्या बऱ्या करण्यांनी विधेयपणान आर्सुलाइन फ्रांसिस्कन मेळान तीक फरजोळून दी. अखेर करच्या फुडें तुका सर्वान बऱ्यांतले बरें आशेतां. सर्वेस्पो देव तुका कुरपेच्या शिवरान नेटोवन दी म्हूण सर्वां तर्फेन बरें मागतां. देव बरें करूं. Once again, congratulations, Sister Jennifer, and thank you one and all who are present here. Thank you. मगशनो जेजो म्हाका हाणी तुका संपूर्ण कांयक आपयता. हर एक बेस देवान दिल्लो आनी तो देवाक मोगाचो आनी विंसरली आमी सक्कड देवाक मोगाची. आनी खंडीत जावन इल्लेशे चड सॅक्रिफीस करच्यांक जेजो वर्त्या सॅक्रिफीस करच्यांक वर्त्या संपूर्ण कांयक
आपयता आणि तो जोडल्ली हर एकली आपली धर्मीकपणाची शाश्वत आंगवणी करतात दुबळीकाय निष्कळपण विधेयपण आणि तीन आंगवणी करणं आपल्या मेळान भरती जावन सेवाची देवाची सेवा करच्याक सिस्टर जेनिफर तयार जाल्ली आसा आणि खंडीत जावन तिका हांगासर उद्देशून दोन उतरां उलोवन बरें मागल्ल्या मनेस्त रिटा डिसोजा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा अभिनंदन आमी पटयता घट्ट दोन थाळयो आमी दिवच्याक विनंती आसा हांगासर जनेटाचे काम करचे तेंचे ओनर एनेट हांगासर आयल्या तकाय कुटुंबाच्या नावी मोगासो येवकार आमी करता घट्ट दोन थाळयो दिवया मोगासो येवकार आमी करया खंय आसा एनेट बाय फुल दिवन मोगासो येवकार करच्याक विनंती आसा मोगजनो कुटुंबाक भोव लागशिल्लें चिकमंगळूर थावन हांगासर येवन खंडीत जावन जेनिफरा पासत आनी सोनाला पासत तांणी मागल्लें आसा मानेदीक बाप चार्ल्स फिरेरा कुटुंबा तर्फे तुमकां मान करूंक आशेता देखून फादर चार्ल्स तुमी एक घडीभर मुखार येवन मनाची बसका स्विकार करच्या विनंती आसा परमिता डिसोजा मुखार सरता भद्रापा विशयंत दोन शब्द उलयता सरस्परा सगळ्या म्हज्या कालसान हांव तुका अर्गां दितां सगळी तुजी विस्मितां हांव वर्णिता वय मोगाचनो ही जावन आसात उतरां सिस्टर जेनिफराची ह्या संतोशाच्या बागी दिसा हो संतोशाचो दीस ताका फावो करून आपल्या अपरमीत मोगान ताका वेंगून ताचो पाटलाव करूंक आनी ताच्या शेतान वावरूंक आपोवन दिल्ल्या धन्य देवाक ती दिनवासता सिस्टर जेनिफराक देवाचे आपोवन एक पाळो दिवंक सहकरसिल्लें मोगाळ बाप चार्ल्स पिरेरा आज हांगासर येवन प्रधान एजक जावन अर्गां बलिदान भेटोवन सिस्टर जेनिफरा पासत मागल्ल्या तांकां प्रत्येक जावन तांचो हांव प्रत्येक जावन उपकार बावरतां आनी सर वाड्यावनर फिरगजेच्या आदल्या बापांचो उपकार बावरतां तुमी जियेल्ली देखी बरी जिणे मोगाळ उलोवणे सदांच तिका प्रेरण जालां आनी ते तुमकां आज मान करूंक आशेता तिचो हो मान स्विकार करूंक हांव विनंती करतां मान स्विकार केल्ल्या फादर चार्ल्स तुमकां धन्यवाद तशेंच फादर संजय सिस्टर जेनिफर तावन एक ल्हान कानीक तुमी स्विकार करचे म्हणून उपकार मागता
उपकारी मोहन पद्रापांचे अपुरबायाच्या रितीन पद्रापांक सन्मान केल्लो आसा आनी तो सुमान पळय सिस्टर जेनिफराक तांणी दिल्लो आसा. घट्ट दोन ताळयो दिवच्या विनंती आसा. सोनाला की अपुरबायाची काणी. ತುರ್ತು ಕಮ ನಿಮ್ತಿ ಎಸಕ್ ಪಾಪ್ खंडित जाऊन भलायकी नाही भलायकी मागचे नाही कोणी म्हणाले अनेक भलायकी नाही आहे जस्ट एक दोन उतरां मोगाच्या भाव भयणीनो एक सांगणी आसा और गॉड इज द गॉड ऑफ सरप्रायझस म्हणून आमचो देव आजापणचो देव जावन आसा. तो कोणाक विंचता कित्याक विंचता खंयच्या मापान विंचता आमी नेणा. सिस्टर जेनिफराच्या जिणेन ती खंडीत जावन हे सत नीज म्हूण म्हाका भोगता. 2014 ते म्हळ्यार 11 वर्सां आदी जेनिफर सोम्याच्या आपोवणेक पाळो दिवन अर्सुलेन फ्रांसिस्कन सिस्टर्स मेळाक भरती जावंक भायर सरल्या वेळार बाळे उनुरांत हांव सेवा दिवन आसलो. खंडीत जावन म्हाका आजाप जालें. खंडीत जावन हांव सिस्टर जावंक येता म्हणटना खंडीत जावन म्हाका आजाप जाल्लें. कित्याक म्हळ्यार आमचो देव आजापांचो देव आनी हांव कोण पळय गे. ताच्या उपरांत 12 वर्सांचे तरबेती उपरांत तिणें एप्रिलाच्या 22 तारखेर शाश्वत आंगवण केल्ल्या वेळार तिचे संगाती स्कूलमेट्स आनी क्लासमेट्स तांकांय अजाप जाले. एटलिस्ट ती वचून पोंदा पावली कशें पावली म्हणून मुगाच्यान पूण आमी अजाप पावत पूण देव न्हय. देव खंडीत जावन अजाप जावंक ना कित्याक तिका आपोवणे दिल्लो देव आजापांचो देव जावन आसा. ह्या तिच्या समर्पीत जिणेच्या सांगात रावून आज ती अर्घ दिवंक भेटोवंक तिका फावो केल्लो जाल्यार कोण तोच सोमी. आनी आतां ओस पेल्याच्या ताच्या मुखांतर सेवे मुखांतर म्हाका तूं सेवा कर म्हजी सेवा कर हांव तुज्या सांगाता सदांच रावतलो म्हणून आज तोच सोमी तिका सोम्याच्या शेतांत वावर करूंक धाडटेत आसा. मोगाच्यान सिस्टर जेनिफर तुज्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर आज अर्घ बलिदान भेटोवन आज ह्या वेदीचेर तूं हजर जाले. तूं आंगवण आज शाश्वीत आंगवण केलाय कोणा खातीर तुज्या खातीर वय बिकॉज फॉर युअर होलिनेस ते एक आनी सोम्या खातीर आनी हेरां पासत देखून आज आपोवणे आज आयल्या आंगवण तूं केल्या सुलभ आंगवण करूंक भारी सुलभ पूण तें पाळोवंक तितलें सुलभ न्हय. पूण देव तुजे सांगता आसा तुका कोण आपयला की तोच सोमी तुका सांबाळता. तो सांगला ताणें पूण देव भिये नाका सोमी कोणाक आपयता
तांकां तो सांबाळता देखून सिस्टर जेनिफर तुवें केल्ले हे आंगवण पाळोवंक आमी मिसाच्या बलिदाना वेळार मागल्या खंडीत जावन हे आंगवण पाळोवंक तूं धैर्य घे प्रामाणीक जावन हे आंगवण पाळोवंक तूं प्रयत्न कर संवसाराच्या ओडणी आसतात हेरां तेय निंदा अपवाद सकट आसतात पूण देवाचेर पातयेवन काडिल्ली मेटा तूं फाटी परतें फाटी पडूंक तूं वचनाका आज तशेंच आज जेजूचे पयले फावटी आपल्या काळजांत स्विकार करून हातून आसून स्विकार केल्ली शानोल जेसी डिसोजा तिका आमी मागी तेच्या पासून तूं मागया आनी देवाचे आशिर्वाद तिचेर आसूं दी आनी देव सोम्याचेर तिचो संबंद सदां काल जिवळ आसूं दी म्हणून आमी मागया सो हे दोन उतरां परिपात हांव जेनिफराक उल्हास भेटयता आनी ऑल द बेस्ट बी फेथफूल टू द गॉड वॉट एवर कम्स ऑन इन युअर लायफ बी करेजियस अँड गो फॉरवर्ड सो गॉड ब्लेस यू पळय मगोचनो आमकां हर एक अभ्यासाक खंयच्या एका कामाक प्रेरण दिवचे मनीस जर आमच्या सांगाता आसा तर खंडीत आमचें जिवीत नंदन जाता सुफळ जाता आनी आयच्या ह्या बागी दिसा सिस्टर जेनिफराक आपल्या धर्मीक जिणेक प्रेरण दिल्लें एक यासक आयच्या ह्या कार्याक हजर जावन ह्या कार्याक तांणी मोठो संदेश दिल्लो आसा अपर्बायच्या रितीन सिस्टरेक जैत तांणी मागलां आनी खंडीत जावन आमकां रचलो देव तो बसता सांबाळटा आनी खंडीत जावन बेसल्लो वेंस तो पाटी काडनाका जबाबदारेन ती मेटां काड पावलां काड म्हूण सांगून अपर्बायच्या रितीन पाद्रापान बरें मागल्लें आसा देखून फादर तुमकां कुटुंबाच्या नांवी देव बरें करूं म्हणटा अभिनंदन हांव फाटयतां मगोचनो मुखार हांगासर शोनालाक बरें मागोवंक मुखार येता भयण अश्मिता वेगस तलपाडी फिरगजेचे आनी निट्टे नर्सिंग ते कर्ण आसा अपुरबायची बगणां घेवन सोनालाक बरें मागता देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक आमकां सर्वांक भोव चड संतोश असो आनी संभ्रम असो दीस प्रत्येक जावन शोनल जेस्वी डिसोजा ते पयले फावटी जेसूक आपल्या काळजांत उंड्या रुपार सेवला आपल्या काळजांत जेसूक व्हरतो स्थान दिला आयताराच्या इकरावेर आजो जावं मायेची फिरगस मर्याश्रम हांगासर पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार जेसूक आपल्या काळजांत पयले फावटी सेवला आसता आज तसो संतोष आमचे मदें वांटून घेवंक आमकां सर्वांक मोगाचे आपोवणे दिल्याक तुका देव बरें करूं आनी तुका सर्व तर्फेन बरें मागता आनी तुजी मुखली जिणी सुफळ जावं दी म्हूण मागता आतां शोनल आनी ताच्या कुटुंबाचो मोठवो कुटुंबा परिचय दिवंक हांव आशयतां तालापाडी मर्याश्रम फिरगजेच्या सांत पेद्रू वाड्यांत वसी करचे हे कुटुंब माया मोगाचे आनी देव बिरांतचे कुटुंब म्हूण सांगूंक म्हाका भोव व्हरतो अभिमान भोगता शोनलाची आवय बापाय जावन आसतात मानेस शातेश पावल डिसोजा आनी मानेस तीन जानेट डिसोजा हांकां तांच्या काजारी जिणेंत देवान दोगा भुरग्यांचे देणे फावो केला पयले जावन आसा शोनल जेस्वी डिसोजा ते आतां स्टेला मारी स्कूल कोटेकार हांगासर 5th स्टँडर्ड शिकोवन आसा आनी दुसरे जावन आसा शान्विता ते 3rd क्लासीन शिकोवन आसा शोनल ताचे फेवरेट सब्जेक्ट जावन आसा मॅथमॅटिक्स प्रॉब्लम सॉल्व करचे ताका आजची विशेष सकत जावन आसा ताचे जिण्या पयनारी कितेंय प्रॉब्लम आयल्यार ते सॉल्व करूंक जेसू ताका आदार दिवन दी म्हूण आमचें मागणें आतां शोनल तूं देवाचे भुरगें जावन आसाय तुजे फुडार तुजे मुखार आसा तुज्या घरांत सदांय सकाळी आनी सांजेचे आंबोरी तेर्स आनी देवाचे उतार तुवें शिकोवंक आसा खंयचे कुटुंब सांगाता मागता ते कुटुंब सांगाता बाळटा वेळ माळटना देवाचो उगडास काड आनी साध्य जाल्यार कुर्साचो गुर्त काण तुजे स्वंत मागणी करूंक विसरनाका आज तुज्या काळजांत
जेसूक तुवें व्हरतो स्थान दिलाय तो तुजो इश्ट जाला ताचे उतर आमकां जीव दिता देखून तुवें सदां सांजेर तेरसा वेळार देवाचे उतार वाचूंक आसा आज तावन तुवें मोरयेचे देख घेवंक जाय तिचे शेगून कालतेपण आनी समर्पण तुवें तुज्या जिणेंत रुताक करूंक जाय आवय बापय तुजे दायज तांकां तुवें मानान आनी गौरवान लेखूंक जाय इस्कोलांत दुसऱ्या भुरग्यां सांगाता मोगान आनी शिस्तेन शिकोवंक जाय आनी दुसऱ्या भुरग्यांक एक देख जावंक जाय वाड्यांत कुटुंबांत आनी फिरगजेंत हर एका चटवटिकेन सक्रीय जावन पात्र घेवंक जाय आनी मुखेलपण घेवंक जाय परत एक फावटी तुका सर्व बरें मागता देवाची विसणार आशिर्वादा तुजेर आनी तुज्या कुटुंबाचेर फावून दी म्हूण मागता आयच्या दिसा शोनलाची मावशी सिस्टर जेनिफर तिच्या फायनल प्रोफेशनाच्या ह्या संदर्भात तिका सर्व बरें मागता देवाची विसणार आशिर्वादा तुमचेर आनी तुमच्या फुडल्या धार्मीक जिणे पयनार दाराळ मापान आशिर्वादांनी आनी कुरपे देणयांनी बरोवन दी म्हूण मागता देव बरें करूं भोव अपेरबायेच्या रेतीन कुटुंबाची वळख आमकां करून दिवन सांगात आस आयच्या दिसा काळजांत आयिल्लो जेजू क्रिस्त सदांच ताचे तेंगे ते आसूं दी मागणें म्हणलें बळवंत खातीर ताचे तें घेवन सदांच जिविताच्या पैनार फुडें वचूंक उलो दिल्ल्या आस्मिता तुका देव बरें करूं म्हणटा अभिनंदन हांव फाटयतां म्हजें मास खरें खाण साकोण पळयात ती गोडसाण काळजाक तुमच्या लागल्यागी थाण बगयात म्हज्या रक्तान खंडीत जावन जेजू संत ही उतरां मतीन घेवन परचे आयतारा दीस जेजूक आपल्या काळजान घेतले सोनाल आपल्या काळजा मनांत आसली बगणां आमचे थंय दवरच्या कशी व्हरता Sweet good afternoon to everyone. Last Sunday was very special day for me. My first Holy Communion. I feel so happy and blessed to receive Jesus for first time in the Holy Eucharist. Thank you all and God bless you. पर आयतारा तावन आज बुधवार मसर न्ही गे बरें करून चेडवान बरें येलां बरें करून बरोवन चीट तयार दवरल्या आज चीट मेळोना न्ही गे तें पळोवन अजाप जाला सक्कट वडना जाल्यार काळजांत असली बगणां आमचे थंय दवरल्यात सगळ्यांक ताणें देव बरें करूं म्हणया घट्ट दोन ताळयांचो शिवर दिवया अभिनंदन पाठोवया मोगाचनो ह्या वेळार आमी सक्कड एक घडी भर उबे रावया एक घडी भर सक्कड उबे रावया आमी सेवक वेतात त्या काणा जेवणाचेर देवाची आशिर्वादां आमी मागूं फुडें सरया मोगळा सुमया जेजू क्रिस्ता आयचो हो बागी दीस हांव सुमेस तांक पळोवंक तुवें फोवो केलें आसता आमी तुका अर्गां दिता आयच्या दिसा सिस्टर जेनिफर आनी सोनाल तांच्या जिवितांत एक व्हरतो दीस जावन तुवें तांकां दिलाय जेजू तूं ताच्या काळजान सोनालाच्या आयलाय आनी खंडीत जावन सिस्टर जेनिफरान आपल्या शाश्वीत आंगणेची अर्गां बलिदान तुका भेटयल्लें आसता ह्या वेळार तांच्या संभ्रमांत आमी सांगातां मेळ्ळ्या ह्या संभ्रमांत आसा केल्ल्या जेवणाचेर कणाचेर तुजी भरपूर आशिर्वादां घाल सेवंकवेच्या आमोसमेस तांचेरय तुजी आशिर्वादां घाल हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगाता श्री आंबेदर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे गोश्टीन जेजू महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्रात्म्या दयेकन बसका स्वीकार करची आयच्या दिसा आमचे सेवेंत आसात मंगळूरचे बहुमत कॅटरिंग सिल्वर स्पून कॅटरिंग तुमचे मुखार ओवर टू सिल्वर स्पून
देखताना तुका मोगा आंजा मुजी सांज जाल्या पोशेता के साराशी तुझ्या मनात मोगा रेवोड घाल्या तुझ्या त्या मोरा जशे दोळ्यान आणि त्या पोल्या वयल्या लजेन माका पिशार घाला देखताना तुका मोगा आंजा मुजी सांज जाल्या पोशेता के साराशी तुझ्या मनात मोगा रेवोड घाल्या पोकरी दोळ्यांनी तामशा गालांनी सातुलो मोगा वोट मोवारुचीन काळक्या रातीनी पावसा थेंब्यांनी निळशा कुपांचे रंगोन विसर्या संसाराच्या सर्वनशांनी मुझ्या तू वेंगेत येताना गो हांव दिता तुका म्हजो मोग देखताना तुका मोगा आंजा मुजी सांज जाल्या पोशेता के साराशी तुझ्या मनात मोगा रेवोड घाल्या तुझ्या त्या मोरा जशे दोळ्यान आणि त्या पोल्या वयल्या लजेन माका पिशार घाला या वेळार तुमकां सुमेस्तांक संतोष भरीत करच्याक आपुरबायेचो नाच नसच्याक फुडें येतात स्लाविना आनी शायना. Con fuerza, muchachos. Siga moviendo la manta. Movete, Martita. Movete, Martita. Movete, Martita. Movete, Martita. Movete, Martita. A ver, los pibes si me ayudan con esto. ¿Qué dice? La Marta se mueve para, se mueve para, se mueve para, se mueve para, se mueve para. पुदीना देखा नाका नागिना देखा चिकनी चमेली देखी चिकना कमीना देखा चांदनी चिटर होके चीट किया तो सारे तारे बोले गिली गिली अक्खा मेरी बात तेरी बात ज्यादा बातें बुरी बात थाली में कटोरा लेकर आलू भात मूड़ी भात मेरे भी जो किसी ने रिपीट किया तो साला मैंने तेरे मुंह पे मारा मुक्का छोड़ना जाने ना बदतमीज दिल माने ना बदतमीज दिल माने ना ये जो हाल है सवाल है कमाल है जाने ना बदतमीज दिल माने ना बिना बीट
എടുത്തിട്ട് റാപ്പടിച്ചപ്പോ തീപ്പൊരി തീ പിടിച്ചെന്റെ മൂട്ടിൽ മിന്നി നേരം കൊണ്ടൊരു മാതിരി കാറ്റടിച്ചപ്പോ കാട്ടുതീ കമ്പി തിരിയില്ലാത്തിരി തീപ്പെട്ടി കൊണ്ട് തീ കൊടുത്താലുല്ലാസ പൂത്തിരി പച്ച പരിഷ്കാരി പച്ച മലയാളി പുരുഷ മുതലാളി മദ്യം മതിരാശി വായെടുത്താൽ വായാടി വാക്കെടുത്താൽ വാക്കത്തി പോരെടുത്താൽ പോരാളി തോക്കെടുത്തിട്ട് പച്ച പരിഷ്കാരി പച്ച മലയാളി പട്ടും കൊടവയും വാങ്ങിച്ചു പിടി സമയം നിലയ്ക്കുവാനൊരുക്കമല്ലേ സുദിനമല്ലേ അണ്ണ എനിക്കണ്ണ പൊന്തട്ടെ ആഘോഷ പ്രകമ്പനം ആർമാദം ആർക്കും മന്മാദം ആർക്കു പൊന്തട്ടെ ആഘോഷ പ്രകമ്പനം ആർമാദം ആർക്കും മന്മാദം ആർക്കു പൊന്തട്ടെ ആഘോഷ പ്രകമ്പനം. झालेंगे सोना झालेंगे तुमचे डान्स तुमचे झालेंगे किती आहे सारल्या म्हणून सांगले ओढवलो गोत रावले हांव सीधा येयलो मायक धरून जालें म्हूण चिंतून तशें जालें न्ही ओके घट्ट दोन ताळयांचो शिवर दिव्या वा अपूर्बायेचो नाच तांणी हांगासर सदार केल्या अभिनंदन पटोवन धन्यवाद देव बरें करूं म्हणटा मग जुनो बसले कडेच एक गेम असो आसा तुमचे लागीं बॅगां या पर्स आसात जाल्यार पळया आनी त्या पर्सांत चड कुडां कोणाची आसात पूण पळया तातूंत कुडां आसात रूम्स आसतात एक एक रूम्स आसतात रूम चड आसल्या बॅगाक या पर्साक आमी एक प्रायज दितले हांव बसले कडेच तुमी सांगाचे म्हाका वेचून सांगाचे कोणाच्या येस्ट रूम आसा म्हूण कळटात मेजा वेगी मॅक्सिमम रूम्स असल्या पर्साक हे प्रायस दिता मेजा सिस्टर मेजली गी 5 5 8 ना 8 गी 9 गी 13 16 आसात ते ताच्याक चड आसात ह्या खुशीन इतली पळयतात त्या खुशीन उगवत आहात पर्सी नात बॅगा येनात गी म्हण दिसता म्हाका इतले पळया पर्स ह्या बॅगान सट्ट रूम ह्या कुडा आसली पर्साक एक प्रायज आसा 16 कोणाच्या ये मुखारी
ओके 16 रुमा हांगा आसात आनी ह्या गेमांत विन जाला नांव कितें रॉयल नॉयल नॉयलाक घट्ट दोन ताळयांचो शुवर दिवया अभिनंदन आमी पटवया मुखले डॅन्स हांगासर सदार करता अन्विता आनी ग्रूप दयकन मुखार सरच्या विनंती आसा ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਮਰਦੀ ਮੰਡੀਰ ਮੁੰਡਿਆ ਮਰ ਗਿਆ ਉਹ ਕੁੜੀ ਤੇਰੀ ਲੁੱਕ ਤੇ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਫਿਰੇ ਤੇਰੀ ਕਾਰ ਲੱਭਦੀ ਨੀ ਕੁੜੀ ਜਿਹੜੀ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਨੰਬਰ ਨੂੰ ਛੱਡ ਜੱਟਾ ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਲੈ ਜਾ ਲੰਘ ਜਾਣਾ ਅੱਖ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਤਾਂ ਜੱਟੀ ਨਾ ਤੇਰੀ ਬਣੀ ਪਈ ਹੈ ਵੇਖ ਤਾਂ ਸਹੀ ਤੂੰ ਜੱਟਾ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਤਾਂ ਜੱਟੀ ਨਾ ਤੇਰੀ ਬਣੀ ਪਈ ਹੈ ਵੇਖ ਤਾਂ ਸਹੀ ਤੂੰ ਜੱਟਾ ਗੱਲ ਕਰਕੇ पयलेच नो दिन म्हाका मोग जालो वय पडला तुज्या मोगान देवाक सोदान चारगां दिता तुये कांज म्हज्या जिवितान तूच रिगला ह्या काळजान रात दीस येताय तूं सपनान धांवून ये गोड्डोर म्हाका तुज्या गोपान तूं राणी म्हज्या जिविताची चलुया दोगांय वाट मोगाची केन्ना चुडोंक दिवचो ना दर्या म्हज्या एक बोटाची मोदी घालतलो उतराची सून करतलो आमच्या घराची बेबी आय लव यू तुझ राणी काळजाची बेबी आय लव यू तुझ राणी काळजाची मोगाच्या सोदनेर हांव आसतना मेळ्ळें म्हाका गोबाय मोगान तुज्या काळीज लासतना म्हजी भोगणां कशी वर्णूंक हाय Vilma Maria, Maria, Vilma Maria मुझे काळीज सोडलेल्या पारुया Vilma Maria, Maria, Vilma Maria मुझ्या मोगान सांपोडलेल्या तिरुया Vilma Maria, Maria, Vilma Maria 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 एक बाय डान्स मारूया सगळा हसून नसताना आम्ही नाचूया नकरे नाका नाचू कळना ओढणा बाय हौशी करीता नन्ना नयोंची नालो ओळून हसताना तुझी संगी हो नाचना एक बाय डान्स मारूया सगळा हसून नसताना आम्ही नाचूया नकरे नाका नाचू कळना ओढणा बाय हौशी करीता नन्ना नयोंची नालो ओळून हसताना तुझी संगी हो नाचना Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the apata pata, apata pata, apata pata. साया जब से मिला तेरा साया भाया मुझे हर बार तू भाया लाया सपने हजार तू लाया ऐसे ऐसे हाँ ऐसे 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 जैसे लो बना के सो जाऊं कहते आए हम तो फरवरी से निकलो कभी डार्लिंग चंदेरी से तनिक आओ कभी हवेली पे
Look where we reach, you know. Why we bringing sun up to the beach, you know. Just let the relationship breathe. I is not your man, you is not my girl. Until we reach home. So you could jump up on who you want and I go on up on who I like, yeah. And if you feel to wine on everybody inside, yeah. Like yourself, like yourself, like yourself. So you could jump up on who you want and I go on up on who I like, yeah. And if you feel to wine on everybody inside, yeah. Like yourself, like yourself, like yourself. Until the party comes to wine. भाऊ अपूर्बायोचे नाच हांगासर सदार केला अन्विता आणि सगळ्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा घट्ट दोन थाळयो दिवया तांकां अभिनंदन आमी पाठोवया बघा सोनालाक आमी पळय एक घडी कशें दिसता सुबी दिसता नंगी वय सुबी दिसता ताचे दोव्यांच वस्तूर आणि ताचे दोवे ते दांत कितले सुबी दिसतात पळय आतां दांपले ताणें दांत वय आतां हे गेम असो आसा सोनाल 2015 इसवेच्या मेयाच्या 19 जल्माल्लें वय गी न्ही नाही गी करेक्ट वय 19 जल्माल्लें वय मेयाच्या 19 ते जल्माल्लें आतां गेम वतलोत तें कितल्या वरार जल्माल्लें तें सांगूंक जाय कितल्या वरार जल्माल्लें तुमी सांगूंक जाय सांगतना दनपारा पयलें गी या दनपारा मागीर गी म्हूण तुमी सांगूंक जाय ओके ओके आं 2 o'clock हय दनपारा उपरांत आं सकाळींची 2 वरां आसतात तशें सारचें दनपारा गी हय आं आफ्टरनून 2:15 हां 6:35 PM हां सांगा तुम्ही उलयजिल्ले आं 2:45 2:47 ओके उलयना थोडी आं या गोष्टी कोणी उलयना आं आफ्टरनून 3 o'clock 2:30 आं 12:30 खंयची 12:30 सकाळीची आफ्टरनून तूं मदोरने आं मदोरने 12:30 ओके कोणी सांगची आसात सांगिल्ली सांगा नाकात आं 4:30 PM 5 संजेची 5 वरार आं आं 2 AM आं ते हातू केला वयर काले ओके $2:20 $2:20 ओके हांगा सर भोव बरें 2:30 2:10 2:15 2:25 ओके हांगा सर आन्सर आयला पूण हांव प्रायज कोणाक दिता म्हूण सांगल्यार कोणें म्हाका पयलें सांगलां तांकां हांव प्रायज दिता पयलें कोणें सांगलां तांकां हांव प्रायज दिता हांगासर करेक्ट टायमींग सांगिल्लें आसा 2:15 इने पयलें सांगिल्लें आसा नांव कितें तुजें रिटा डिसोजा रिटा डिसोजान पयलें सांगिल्लें आसा तुवें मागीर सांगिल्लें आसा तुमचे मध्ये पळयात दोगांयनी भलायकी मागल्या न्ही गी ओके दोगांयनी भलायकी मागल्या रिटा डिसोजाक आमी अभिनंदन पाठयता घट्ट दोन ताळयांत सो शिवर दिवया देव बरें करूं म्हणून सोनाल हांगासर आसा आनी सिस्टर जेनिफर आसा इल्लें पयस राव पता इल्लें पयस रावा सोनाल तूं तुज्या मौशेक कितें पळयचें मौशी न्ही गे वय
तुम्ही दोगांयनी फेस टू फेस पळयचे राव घट्ट दोन ताळयो दिवया जाय ते सिस्टर आणि सोनाल फेस टू फेस पळयतात होय इल्ल आसो दिया जाय ते तोंडार इल्ले आसो दिया ओके देव बरें करूं आतां म्हाका पळय सोनाल आतां कोणाक पळोवंक ना म्हाका मात पळय सिस्टर तुम्ही बसा ओके आज तुजें पयलो कोमगाराचो संभ्रम न्ही गे आतां तूं म्हाका सांगात जाय तूं व्हड जाल्ल्या मागीर कालें जाताय टीचर जाता व्हड जाल्ल्या मागीर टीचर जाता म्हूण सांगलां हांवें सिस्टरीक पळयल्ल्या लेखान आपणे ताणें राप्पा सिस्टर जाता म्हूण चिंतलें व्हड ना ताणें टीचर जाता म्हूण सांगलां देव बरें धर्मीक भयण बेजार करनाका जायते आ ताणें पयल्यान टीचर म्हूण सांगलां तें इल्लें हुशार आहा वय व्हड ना फाट सोडी नाका जायते तुमी फाट सोडी नाकात ताणें टीचर जाता म्हूण सांगलां कितेंय जावं देवाचें बेसांव ताचेर पडोवन दी टीचर जावं दी बरें टीचर जावं दी सर भुरग्यांक बरें उंचलें शिकप ताचें तावन मेळोवन दी म्हूण आशेवया ताका एक घट्ट ताळयांचो शिवर दिवया अभिनंदन आमी पाठोवया हांव फुडें आपयता प्रमिळा देखकर मुखार सरचें धन्यवाद समर्पण करच्या ह्या बागी संदर्भात देवाक अर्घ दित आसतना जेनिफर ह्या संवसारी जम दिल्ल्या पाप्पा मम्मीचो मोगान उपकार बावरता क्रिस्ती कुटुंबान जम दिवन क्रिस्ताची मौल्यां ताच्या जिणेंत रुपीत करून ताच्या सेवेक समर्पण दिल्ल्या हाका जेनिफर ऋणी जावन आसा ताका हर एका मेटांनी उत्तेजन दिवन सुखी केल्ल्या वेळा तिदवून सारक्या वाटेन चलोवंक देख दिल्ल्या तुमचो तें कालसातान उपकार बावरता तुमी केल्ली सहज सक्रिपिसां सरस्पो देव सदांच आपल्या मिसनार आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण ताचें मागणें जावन आसा ताच्या मोगाचो गूड जावन हो मान ताचे तावन ताच्या पप्पा मम्मीन स्विकार करीचे म्हणून विनंती करता थँक्यू पप्पा मम्मी आयच्या ह्या बागे दिसा सिस्टर जेनिफर आपल्या माय भाग्य मेरीचो उपकार बावरता ल्हानपणांतावूच ताची जतन घेवन ताचें पालन पोशण करून मुख्य जावन ताका आत्मीक वडवळीकारान जाल्ल्या हिसो ते आभार मानता आनी तिका देव सदांच बरी भलायकी दिवन राखून दी म्हूण मागता अभिमानाचो गूड जावन हो मान ताचे तावन तुमी स्विकार करीचे म्हणून माये कडेन विनंती करता सिस्टर जेनिफर आपल्या मायक मान करता आसतना चुरान ताळयांचो शिवर आमी दिवया अभिमानान धर्मीक भयण आपल्या मायक मान करता माय तुका धन्यवाद सिस्टर जेनिफराचे जिणेंत देवान वतल्या स देण्यां पैकी एक देणें जावन आसा ताचे भयण जॅनेट आनी ताचो भावोजी सतीश
ल्हानपणांतावन ताका मोगाचो सांगात दिवन सहकार केल्ल्याक आनी प्रत्येक जावन आयच्या ह्या कार्याक स रितीन आदार दिल्ल्या काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव ताका ताच्या कुटुंबाक धराल आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता. तसो मोगाचो संगीत जावन ओमान तुमी दोगांयनी स्विकार करचे म्हूण विनंती करता. बहीण सतीश आणि भाऊजी बहीण जानेट आणि भाऊजी सतीशाक अपुरबायच्या रितीन धर्मी बहीण मान करता. जरान दोन ताळयांचो शिवर दिवया. थँक्यू सतीश आनी जानेट. आमचे मोगाचे आपोवणे स्विकार कर. आज हांगासर आयिल्ल्या सर आमच्या कुटुंबा धरणचो सैऱ्यां धैर्यांचो मोगाच्यांचो उपकार बावरता. सिस्टर जेनिफर सदांच तुमच्या मागण्या तिच्या मागण्या पाठिंबो दिवन उत्तेजन दिल्ल्या ती आभारी जावन आसा. तुमी सदांच देवाची आशिर्वादा बरोवन दी म्हूण आनी हाती गेली सर तुमची कामां सफल जावं दी म्हूण तिचें मागणें जावन आसा. सिस्टर जेनिफर आज व्हरत्या मानान आनी गौरवान तिका ल्हान तावन आज पर्यंत शिकप दिल्ल्या सर शिक्षकींचो उपकार बावरता. तांणी केल्ल्या बऱ्या करणेक दिल्ल्या प्रोत्साहाक ती सदांच ऋणी जावन आसा. देव तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर बेसांवां वचून दी म्हूण तिचें मागणें जावन आसा. सिस्टर जेनिफराच्या जिणेन देवाची खुशी जाणा जावं आनी ताका पळो दिवंक जायत्यांनी तिका आदार दिला. प्रत्येक जावन उपकार बावडूंक आशेता बहीण आनी सी जेसो. धार्मीक जिणेन ताका सदांच मार्गदर्शन दिल्ल्या ताची ती सदांच आभारी जावन आसा. देव तिचेर मोगाचो शिवर वतून दी म्हूण आनी सांबाळून दी म्हूण तिचें मागणें जावन आसा. मोगाचो गूट जावन हो मान स्विकार करचे म्हूण विनंती करता. Thank you, sister. Ursuline Franciscan मेळ देवान सिस्टर जेनिफरा दिल्लें एक वर्तें देणे दायज जावन आसा. ह्या मेळाच्या 7 भयणीक ती आभारी जावन आसा. ह्या मेळाची वडील भयण मनादीक मिल्ली फेर्नांडीस, मैसूर प्रांताची वडील भयण एन्नी MA आनी तांच्या सल्लागारांचो तशेंच तिच्या तरबेती वेळार तिका आत्मीक मार्गदर्शन दिवन प्रोत्साह दिल्ल्या भयण जुलियाना पिंटो आनी सर भयणीचो मनपूर्वकी उपकार बावरता. सिस्टर जेनिफराच्या तरबेती वेळार तिका सांगात दिवन तिच्या आत्मीक मानसीक आनी सर तरेच्या वडावळे कारण जाल्ल्या आदल्या प्रांती वडील भयण अपोलीन, भयण लिल्ली फेर्नांडीस आनी सर फॉमेटस, भयणी ट्रेसा, रेश्मा, जानिता, सुनीता आनी आयरीन हांचो काळजांतावन उपकार बावरता आनी देवाची आशिर्वादा तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर मागता, मिसांवाचेर मागता. तशेंच आसा सिस्टर जेनिफर सिस्टर ट्रिजाक मान करूंक आशेता आनी तिचो मान तुमी स्विकार करचे तुमचे लागीं विनंती करता. धर्मीक बहिणीक मान करता आसतना घट्ट जावन थाळयो दिवया.
स्वीकार केल्या सिस्टर ट्रिसा तुमकां धन्यवाद. सिस्टर जेनिफर आपले वस्ती केल्ल्या कॉव्हेंताच्या सदर भयणींचो उपकार मानता. मारिया कृपा, संजीविनी, नागनाहळ्ळी आनी सेंट मेरीज आनी हेर कॉव्हेंताच्या सदर भयणींनी तिका सदांच सहकार दिवन देवाच्या मोगांत वाडूंक प्रेरण दिला. ह्या संदर्भात सदर भयणीचो उपरास काण तांकां देव बरें करूं आनी तांच्या मिसांवान जैत लाबोवन दी म्हूण मागता. मोगो सगळीं जावन ही ल्हान काणीक तुमी स्विकार करचे म्हूण तुमच्या लागीं विनंती करता. सिस्टर जेनिफराच्या तरबेती वेळार जायत्या संगतींनी तिका आदार दिल्ली संगत्याचो उपकार वावुरता. प्रत्येक जावन तिच्या सांगाता शाश्वत आंगण केल्ली भयणींचो ती उपकार वावुरता आनी उल्हास पटयता. देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादा तांचेर आनी तांच्या मिसांवांचेर मागता. तुमचे मुखले मिसांव जैताचे जावन दी म्हणून मागता. आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार समोदर ताळ्यान गायन केल्ल्या गायन मंडळीचे मुखेलपण घेतिल्ल्या आनी वजंत्र खेळिल्ल्या मिसेस फेल्सी आनी सर गायन मंडळीच्या संध्यांचो उपकार आठोवन देव बरें करूं म्हणटा. आयचे कार्य भोव अर्थभरीत रितीन चलोवन वन कार्यनिर्वाहन केल्ल्या मिस्टर नॉर्बर्ट तशेंच रुचीक जेवण तयार केल्ल्या सिल्वर स्पून कॅटरर्स हांचो उपकार वावुरता. तशेंच भलायकी मागिल्ल्या मिसेस मार्गरेट डिसोजा आनी अश्मिता वेगास तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमी दोगांयनी येवन सिस्टर तावन मान स्विकार करचे म्हणून उपकार मागता. मिसेस मार्गरेट आनी मिस अश्मिता वेगस. निमाणे ह्या कार्याक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन आदार दिल्ल्या सर्वांचो कुटुंबादारांचो फिरगसकारांचो वाड्याघरांचो आनी आपोवणेक पालो दिवन आयिल्ल्या सर्वांचो उपकार वावुरता आनी देव बरें करूं म्हणटा. ಇಂದು ನಮ್ಮ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಪಾಲ್ಗೊಂಡು ಸಿಸ್ಟರ್ ಜೆನಿಫರ್ ಮತ್ತು ಸೋನಲ್ಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿದ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೂ ನನ್ನ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. देव बरें करूं. प्रमिळा बहर्थ बरी रितीन हांगासर जमले प्रत्येक उपकार भोवडला आनी धन्यवाद समर्पण कार्य यशस्वी रितीन सरोवन वेल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. प्रमिळान मुखार येवचें धर्मी भयणी तावन मान स्विकार करचो. देव बरें करूं. हांगासर 2 केळ हांवें चलोवन व्हेल्ले. एक जावन आसलो सोनालाचो जल्मल्लो वेळ करेक्ट सांगिल्ली रिटा दयेकर मुखार सरचें प्रायज तुवें स्विकार करचें. आनी एक खेळ कसो आसलो उलयना कोण पर्स पर्स चड पर्सांत कुडो आसलो दयेकर मुखार येवचें प्रायज तुवें स्विकार.
देव बरें करूं या वेळार विनंती करता धर्मीक भयणींदा एक तुम्ही मुखार येवचे हांगासर उल्हास पटोवचे त्या उपरांत उरल्यांक हांव अवकाश करून दितलो. एनेट मिनेजस दयकन एक गडी बोर मुखार येवच्या विनंती करता. कोणाच्या गमट्यांत कोंत आनी बेतीन आसा की दयेकन विक्की मुखार या. कोंत आनी बेतीन सांगाता आसली दयेकन विक्की मुखार येवची. कोणाची नांदगी कोंत आनी बेतीन सांगाता गमट्यांत आसली दयेकन विक्की मुखार येवची. एक प्राइज आसा तुमकां. कोणी नांदगी आसा ये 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 काल जालें कोंत बेंतीन सांगाता गोमट्याक आसली मात्र म्हणल्यार भायर आसली न्ही. भायर आसली जायना गोमट्यांत आसाची. कोणाची नांद कोंत आनी बेंतीन सांगाता गोमट्यांत आसली. आका इल्ले थंयसर पावतना इल्लो लेट जालो. आका विशय ಗೊತ್ತು ना काले ಗೊತ್ತು काले ताका विशय काही कळीत ना म्हाका विशय काही कळीत ना देखून आयलो हांगासर येताना हांव चिंतलें म्हाका कांय दोन सोडूंक गुत्ता येयलो म्हूण चिंतलें. ना कोंत आनी बेंतीन सांगात आसा एक प्राइज काण गे ये ये या म्हयन्यान जल्माल्ली कितलीं जाणां आसात हात वयर. या म्हयन्यान जल्माल्ली कितलीं जाणां आसात. 14 तारखेर आयच्या दिसा जल्माल्ली कितलीं जाणां ना कोणी ना. तुमची डेट ऑफ बर्थ सांगा. लागीं आसल्यांक एक प्राइज आसा. 25 8 खंयची लागीं 8 आनी 25 खंयची लागीं 20 8 लागीं आसा. 8 आसली दयेकन या मुखार या.
रवा दोघांपैकी 1 लाख दिवया आम्ही प्राईज 1 लाख दिवया गडीबिडी करणार दोघांपैकी 1 लाख प्राईज दिता आम्ही 1 लाख प्राईज दिता आता तुम्ही 1 टाउन 100 मिसर खंयचे नंबर तुम्ही सिलेक्ट करायचे ना सांगा नाका कितले 10 आणि 23 म्हणून सांगला आम्ही सोनाला कडे विचारला तुका व्हडले अंके इश्टागी धाकटे अंक इश्टागी म्हणून सोनालान सांगिल्ले आसा व्हडले आणि अंत व्हडले कोणे सांगला व्हडले सांगिल्ले तुवें आसा देखून तिका प्राईज दिता हांव घट्ट 2 थाळयो दिवया अभिनंदन आमी पाठवया नांव कितें रेनिटाक अभिनंदन हांगासर कुटुंबाच्यांनी 4 प्रायझां रेडी केल्ली 4 मूख दिल्या आतां जायते 4 प्रायझां हांवें मूख दिल्या आनी देव बरें करूं सुदारतलें मग अपूर्व असो संभ्रम पहिल्या कुमगार असो आणि तशेंच सिस्टर जेनिफर हांच्या अर्गामिसा असो आणि अपूर्वाच्या रितीन हो संभ्रम तांणी मनवून हाडलो आसा कार्याक तुमी आयल्यान कार्य तुमी सोबयलां तुमकां सुमेस्तां कुटुंबातर्फेन देव बरें करूं म्हणटा अभिनंदन हांव फाटयता कार्याक आदर्शिल्ले सुदर्शिल्ले कारभारी प्रिय आसा अपूर्वाचो सावंड आसा वेलंकणी सावंड फजीर अपूर्वाचो DJ आसा DJ जीवन आमकां सांगात दिता जेवण तयार केले जावन आसा सिल्वर स्पून कॅटरिंग मंगळूर आनी तशेंच अपूर्बायेची वेदी सोबयल्ले आसा सोजा डेकोरेटर्स आंबेंबळ आनी तांचे संगात हांव आसा रॉबर्ट आंबेंबळ तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा 11 वांटो संभ्रमाचें जेवण स्विकार करचो आनी तशेंच हांगासर उल्हास पटोवचें कार्य सांगाता येता जाल्ल्यान सैर्यांनी सुदारसून व्हरच्या विनंती आसा जी कोण उल्हास पटोवंक येता म्हज्या उजव्या कुशीन तावणे एकच लायन करून तुमी मुखार येवचें कुटुंबा बराबर तुमी येया सांगाता रोवन तस्वीर काडूंक सुलाभ जाता त्या देखून कुटुंबा बराबर तुमी येवचें आनी हांगासर तस्वीर काडूंक तुमचो सहकार दिवचो आनी तशेंच संभ्रमाचें जेवण थंयसर तयार दवरलां जे कोणा पयलें जेवण जाय तांणी वचून पयलें जेवण स्विकार करियेत उपरांत येवन हांगासर उल्हास पटयेत ह्या उल्हास पटोवन मागीर जेवण तुमी स्विकार करच्या विनंती आसा ಬಂಧು ಮಿತ್ರರೇ ಈ ಸಮಾರಂಭಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಅಭಿನಂದನೆ ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇನೆ ಇದೀಗ ಶುಭಾಶಯವನ್ನು ಕೋರುವ ಸಮಯ ಅದೇ ರೀತಿ ಸಂಭ್ರಮದ ಭೋಜನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವ ಸಮಯ ಭೋಜನವನ್ನು ಸುವರಿಸ್ ಕ್ಯಾಟರಿಂಗ್ ಮಂಗಳೂರು ಅವರು ತಮ್ಮ ಕೌಂಟರ್ನಲ್ಲಿ ಏರ್ಪಡಿಸಲಾಗಿದೆ ತಾವು ಅಲ್ಲಿ ತೆರಳಿ ತಮ್ಮ ಭೋಜನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ ಅದೇ ರೀತಿ ಇಲ್ಲಿ ಮುಂದೆ ಬಂದು ಶುಭಾಶಯ ಕೋರಲು ತಮಗೆ ಅವಕಾಶವಿದೆ ದಯಗನ್ ಮುಖರ್ನಾಗ ಬಗ್ಲೆಗೆ ಲೈನ್ ಕರ್ನೇ ಬಲಭಾಗದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಲೈನ್ ಮಾಡಿ ಬರುವುದು ಬಲಭಾಗದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಲೈನ್ ಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ಬರಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ ಇಲ್ಲಿ ಫೋಟೋ ಆಗಿ ವಿಡಿಯೋ ತೆಗೆಯಲಿಕ್ಕೆ ಕಷ್ಟ ಆಗ್ತದೆ ಮುಂದೆ ಈ ಸೈಡಲ್ಲಿ ಬಂದರೆ ನಮಗೆ ಕಷ್ಟ ಆಗ್ತದೆ ಬಲಭಾಗದಿಂದಲೇ ಮಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿಂದ दीवाना क्या कहेगा छोड़ दो आंचल ज़माना क्या कहेगा इन दागों का ज़माना भी है दीवाना दीवाना क्या कहेगा हाँ छोड़ दो आंचल ज़माना क्या कहेगा ದಯಕನ್ ಮುಜ ಉಜ್ವ್ಯಾ ಖುಷಿ ದಯಮಾಡಿ ಬಲಭಾಗದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಲೈನ್ ಮಾಡಿ ಬಂದು ಮುಂಭಾಗದಿಂದ ಬರಬೇಡಿ ದಯಮಾಡಿ ಬಲಭಾಗದಲ್ಲಿ ಲೈನ್ ಮಾಡಿ ಬನ್ನಿ ದಯಕನ್ ಉಜ್ವ್ಯಾ ಖುಷಿನ್ ಲೈನ್ ಕರ
मदल्यान येनाका दया कर वर्सां जाली म्हाका येवन खुशी खाजराची पायन माय कित्याक सांगू नाका ही खबर मोगाची दीस रात कांय पुणी सुख म्हाका ना न्हीद सारकी पडाना ತರಕಾರಿ ಅದೇ ರೀತಿ ಮಾಂಸಾಹಾರದ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇದೆ ಅವಲ್ಲಿ ತೆರಳಿ ತಮ್ಮ ಭೋಜನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ वेज आणि नॉन वेज काउंटर थंयसर आसा दयेकरून तुमी थंय विचारून तुमी जेवण घेवं येता दयेकरून 2 काउंटरार थंयसर मांडून दवरलें आसा येता मुझे मोती रोजलीन मुझे मोगाचे सोबीत बांगरेड्या केसाचे सोयताना दिसता सगळेच ते किरणाल सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे रोजलीन मुझे मोगाचे सोबीत बांगरेड्या केसाचे सोयताना दिसता सगळेच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे संजेच्या वेळारी घेऊन गेलो हांव रुसलिनाक मोटार कारारी भोवन सगळो घाव पाटी घरा वेताना मायन म्हाका चोयले सत सांगले माफ मागले आनी चेडवाक दाखयले रुसलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत बांगरेड्या केसाचे सोयताना दिसता सगळेच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत बांगरेड्या केसाचे सोयताना दिसता सगळेच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे एक दीस गेल्लो हांव मिसाक पळयलें तुज्या बेगटा पर्यंत उकळच्या त्या केसाक एक दीस गेल्लो हांव मिसाक पळयलें तुज्या बेगटा पर्यंत उकळच्या त्या केसाक केस कितले लांब आसले पळोवंक ते सोबीत दिसतले बेगटा पर्यंत सकला लांबतले केसा खातीर मोग केल्लोले केस कितले लांब आसले पळोवंक ते सोबीत दिसतले बेगटा पर्यंत सकला लांबतले केसा खातीर मोग केल्लोले सोडले ना एक दीस गेल्लो हांव मिसाक पळयलें तुज्या बेगटा पर्यंत उकळच्या त्या केसाक केस कितले लांब आसले पळोवंक ते सोबीत दिसतले बेगटा पर्यंत सकला लांबतले केसा खातीर मोग केल्लोले
जाने को हम बेकरार बैठे हैं। एक पल में सब लुटाने को उस पे ही यार बैठे हैं, उस पे ही यार बैठे हैं। बरसों से एक चेहरा दिल में रहता है जो यार, शायद कहीं उसको है हमारा इंतजार। हाय रे हाय क्या कहे जब देखे वो भर के आंखों में प्यार। दीवानी है देखो बेकरार वो, संभालो संभालो ना प्यार हो। अपना बना के देखो दिल ना चुरा ले वो, ऐसा क्यों लगे है बोलो ना। झुम चिक चिक झुम तुम बोलो है वो कौन जो बार बार ये दिल खोता है देख के उसको। Rarisa poilis pauttu kapuilla, itlen morendi sottuklen tuntutunta. Lagi tuja joku soglets bieta, ita kurmin tuja soglets upotta. Bazaran nusten jeta zaite, uir sok ami katta. Kalleani suuntaan sodu usolta, makazaler papeli tuja avotta. Baby, baby, you're my desire. Baby, let me set your soul on fire. Baby, let me make you sweat all night. Baby, baby, you're my desire. Baby, let me set your body on fire. Baby, let me make you sweat all night. Sono la ragazza look nastale, te chedu yeta aven poile. Yevunte moja fudia na zonk lagale, te na rogo te moja gan shizle. Oi tu ka utra moji sutna, kal tuji podo as moji watta. Tu eta tu sogla ka uso petta, maran phone action ata apoita. Baby, baby, you're my desire. Baby, let me set your soul on fire. Baby, let me make you sweat all night. Baby, baby, you're my desire. Baby, let me set your body on fire. Baby, let me make you sweat all night. Baby, baby, you're my desire. Baby, let me set your soul on fire. Baby, let me make you sweat all night. Baby, baby, you're my desire. Baby, let me set your body on fire. Baby, let me make you sweat all night. Gotta let me make you swim on my own. She's so sexy and I so wanna make her moan. My heart is jumping and bumping as I'm coming close. I'm your lover, let me strip you to your toes. Gonna be alright, making love to you all night. Move my magic on and beat these demons from your thighs. All those bounding hips and those 36 greedy. In your sacred place, woman, let me be your DOT. Baby, baby, you're my desire. Baby, let me set your soul on fire. Baby, let me make you sweat all night. Baby, baby, you're my desire. Baby, let me set your body on fire. Baby, let me make you sweat all night. Baby, baby, you're my desire. Baby, let me set your soul on fire. Baby, let me make you sweat all night. Baby, baby, you're my desire. Baby, let me set your body on fire. Baby, let me make you sweat all night. मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई। आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई। हमने तो प्यार में ऐसा काम कर लिया, प्यार की राह में अपना नाम कर लिया। हमने तो प्यार में
ऐसा काम कर लिया प्यार की राह में अपना नाम कर लिया प्यार की राह में अपना नाम कर लिया आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर अच्छा सबको मालूम है और सबको खबर हो गई तो क्या आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई तो क्या तुझे खातीर काळीस फुलांगो सांगा दी तू मोगा मुझे तुका चिंतून मोन हे धोलांगो तू सोबीत फुला हांवें तुजो मोग केला अरे तू गोपन म्हाका ये मोगा Chico se trironteli Waha utram todi ulando gai Noi tadire basiamo ga Sauli chico mandri asdeli Tu so bifula Hami tu so makela Arai tu gopan makai moga Joel Rebello, Daryl Muskinus, and Prince of the Mic. Olele, tu ka fanga Japan swara, ridisle makatu, anja sarke salchya, ankalari ye go moga, gopan tu mujarani zaun dor tolo kali zacha darbarar yon tu rau sada rau tolo, aker barian sangeet tuja tu ye moga, ha ye moga tunch mujarani yaun tu zorayata. Vong hamche fulan do gai, geet nove gavya moga, bogna chigo phir lok vasdeli. Waha ek zolando gai Rat fane koriya moga Sopnachi gurupni disdeli Tu so bifula Hame tu so mukela Arai tu gopan makai moga and I could take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way I like. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. I'm one of the greatest, ain't no debating on it. I'm still levitated, I'm heavily medicated. Ironic, I gave him love and they end up hating on me. She told me she loved me and she been waiting. Been fighting hard for your love and I'm running thin on my patience. Needing someone to hug, even took it back to the basics. You see what you got me out here doing? Might have threw me off, but can't nobody stop the movement. Let's go. Left foot, right foot, levitating.
pop stars, Dua Lipa with the baby. I had to lace my shoes for all the blessings I was chasing. If I ever slip, I fall into a better situation. So catch up, go put some cheese on it, get out and get your bread up. They always leave when you fall, but you run together. Weight of the world on my shoulders, I kept my head up. Now baby, stand up, cause girl, you want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight. You're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight. You're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. I'm levitating. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. Yeah, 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 yeah. My love is like a rocket, watch it blast off. And I'm feeling so electric, dance on our star. And even if I wanted to, I can't stop. Yeah, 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 yeah. My love is like a rocket, watch it blast off. And I'm feeling so electric, dance my ass off. And even if I wanted to, I can't stop. Yeah, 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 yeah. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. I got you. इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशियाँ। इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशियाँ। दबे दबे पाँव से आए हौले हौले जिंदगी। होठों पे उंगली चढ़ा के हम ताले लगा के चल गुमसुम तराने चुप के गाए। आधी आधी बात ले आजा दिल की ये ज़मीन। थोड़ा सा तेरा सा होगा, थोड़ा मेरा भी होगा अपना ये आशिया। इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनकों से चल बनाए आशियाँ। Polis babi poruntuka, kalsan kite zata maka, kushal kayan murkotali, urke maru nastali, ekut suru vare uttor, karis dob dob tabito, mohan tuja zala pishi, tu kasrao teri viswashi, tu ka ashon haura utali. तुझे सपना सपने ताली जरा मोकरेस मका I'm
मोजे तुझ्या हातान जीवित मोजे जशें सुखाचे पाणे तुका आशेन हांव रावताली तुझी सपनां सोंपली येताली जाला मोग खरेंच म्हाका I'm in love, I'm in तुमसे ही दिन होता है सुरमई शाम आती है तुमसे ही हर घड़ी सांस आती है जिंदगी कहलाती है तुमसे ही ना है ये पाना ना खोना ही है तेरा ना होना जाने क्यों होना ही है आँखों में आँखें तेरी बाहों में बाहें तेरी मेरा न मुझ में कुछ रहा हुआ क्या बातों में बातें तेरी रातें सौगातें तेरी क्यों तेरा सब ये हो गया हुआ क्या मैं कहीं भी जाता हूँ तुमसे ही मिल जाता हूँ तुमसे ही शोर में खामोशी है थोड़ी सी बेहोशी है तुमसे ही उडी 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 मारून ये नाच 5-6 लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये हालोन धोलोन तू ये उडी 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 मारून ये नाच 5-6 लाख धावून ये पावलांक पावलां मेळोवंक ये हालोन धोलोन तू ये ताळाताळ मेळटाना मन गायता गायना मेळ आमचो जमताना जीव घालता उडकना ताळाताळ मेळटाना मन गायता गायना मेळ आमचो जमताना जीव घालता उडकना आम्ही गावून नाचून उडोन हसून सोसासो विसरया
आयची स्वादिक रात खुशेची भागीरात गोडसाणेक मारून लात नाचूया सुशेगात ही आयची स्वादिक रात खुशेची भागीरात गोडसाणेक मारून लात नाचूया सुशेगात आम्ही गाबून नाचून उडून हसून सोसास विसरूया उडी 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 मारून ये नाचपासा लाख धावून ये पावलां पावलां मेळून ये हालून डोलून तू ये उडी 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 मारून ये नाचपासा लाख धावून ये पावलां पावलां मेळून ये हालून डोलून तू ये उडी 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 मारून ये नाचपासा लाख धावून ये पावलां पावलां मेळून ये हालून डोलून तू ये Para bailar la bamba, para bailar la bamba se necesita una poca de gracia pa' mi partida. Arriba, arriba, ay, arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, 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 bamba. Para bailar la bamba, para bailar la bamba se necesita una poca de gracia, otra cosita y arriba y arriba. To the bamba you need a bit of grace, so follow my lead and I'll take you to the place where we get moving and jiving and then we shake and we shimmy. This rock and roll beat will make your head go dizzy. To the monkey, to the monkey, we go twisting, twist, twist, play the sticks. Can I get a soul clap? Now sing. Para bailar la bamba. He was big and strong, in his eyes a flaming glow. Most people look at him with terror and with fear. But to Moscow chicks, he was such a lovely dear. He could preach the Bible like a preacher, full of ecstasy and fire. But he also was the kind of teacher women would desire. Rah, rah, Rasputin, lover of the Russian queen. There was a cat that really was gone. Rah, rah, Rasputin, Russia greatest love machine. It was a shame how he carried on.
by the rivers of Babylon. There we sat down. Yeah, we wept when we remember Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remember Zion. Then the wicked carried us away in captivity, required from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? Then the wicked carried us away in captivity, requiring of us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? Let the words of our mouth and the meditation of our heart be acceptable in thy sight here tonight. Let the words of our mouth and the meditation of our heart be acceptable in thy sight here tonight. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion. Calzantan molto corta, sodan studia moga gaceta. Disrate somnantu cadetta, fura cintundu cangoloita. Calzantan molto corta, sodan studia moga gaceta. Disrate somnantu cadetta, fura cintundu cangoloita. Tu moga ereterne vate tamkotana, domandina e maka porva tu kana, au tu kamojets korung modin cintana, kitiak sarun gele maka somzona, Juliana. Juliana, moga moja. Juliana. She walks like a lady from Africa,
She talks like a lady from America. She's sly like a lady from Jamaica. Yeah, she's a lady that I love. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love. मग जे कोणाचे जेवण जावना संभ्रमाचे जेवण तयार आसा दोदोशी मापान जेवण स्वीकार करच्याक तुमच्या लागीं विनंती आसा आनी तशेंच जेवण जाल्ल्या उपरांत अकरेस वांटो जावन बैलांना हांगासर आसतलो सहकार दिवच्याक तुमच्या लागीं कल्ती विनंती करता. I married a female wrestler, as massive as can be, and she had bulging muscles which quite fascinated me. She said she loves me truly. She also said, my hack, if I ever catch you messing around, I'll break your loving neck. Ay, ay, yo, what shall I do? How should I save my skin? I married a female wrestler. Now look at the mess I'm in. Sometimes to show affection, she takes me on her lap. She hugs me just a little bit. I feel my bones will snap. Sometimes she hugs and kisses me until I'm out of breath. Oh my goodness, I'm afraid she'll strangle me to death. Ay, ay, yo, what shall I do? How should I save my skin? I married a female wrestler. Now look at the mess I'm in. Invited to a fancy dressing ball. She dressed up like that I sing. We wrestled in the hall. We wrestled to a foxtrot. I was powerless to resist. We wrestled to a tango, but I fainted in the twist. Ay, ay, yo, what shall I do? How should I save my skin? I married a female wrestler. Now look at the mess I'm in. Now to make it worse, I've fallen for that pretty girl next door. She's skinny, but I love her like I have never loved before. But if my wife should find out, the thought would make her rave. My friends, you'll have to buy some flowers and put them on my grave. Ay, ay, yo, what shall I do? How should I save my skin? I married a female wrestler. Now look at the mess I'm in. Ay, ay, yo, what shall I do? How should I save my skin? कुट्टाळेचो बुकुल मोठो आसरे धरून मोडको जाऊन राज्य मालेक वयल रे चोरून पुनेर बाबडो रोट्टा मात्या रात धरून मुंडा बुकुल मेळत ताका मातलो फारान कुट्टाळेचो बुकुल मोठो आसरे धरून मोडको जाऊन राज्य मालेक वयल रे चोरून पुनेर बाबडो रोट्टा मात्या रात धरून मुंडा बुकुल मेळत ताका मातलो फारान दुसरे वाटेन भुरगी रोटाय लागल्या म्हणून बूक शिराब घालता बुकूल मरो म्हण पडोन व्हडलो रूप कुट्टाळेच्या बुकलान आमचे पिड्यार गेले सूप कुट्टाळेचो बुकूल मोठो आसरे धरून मोडगो जावन राज्य बायलेक वयल रे चोरून पुनीर बाबडो रोट्टा मात्या रात धरून मुंडा बुकूल मेळत ताका मातलो फारान तुझ्या बाराला सोरो मारून गो तुझ्या बाराला सोरो मारून गो आयची आईस बाटली काबार कोण कोरा बोलतो गो लागो
सगळेच रागान जाऊन कित्याक वेताय धांवन तुज्या मोगान पळय वयता हांव व्हांवन मोगान जायते बाये घडटा केन्ना हांसता केन्ना रडटा पूण तें तुवें हांव तोच मोचें पडटा मोगा तूं मोचें सूख मोडटा मोगा सोरो कोपान आसतो तूं लागोना म्हाका तासो मोग केलो लो पळोवन धांवता कशें हाका धरून दोऱ्या लोटोन वयता मोगाचें तार पायण्यान दोलयता म्हणून बेश्टें फुडलें मोग सोस मोना गोंयांत हें रागान फुल्लें तूं बाबलाक दाहे कोणाकूय बुनबुनलें म्हाका फटोन फटोन गालीच तोटून हात दाखोवन सोल्लें पायण्यान दोलयता म्हणून बेश्टें फुडलें मोग सोस मोना गोंयांत हें रागान फुल्लें तूं बाबलाक दाहे कोणाकूय बुनबुनलें म्हाका फटोन फटोन गालीच तोटून हात दाखोवन सोल्लें Casar mujer atletice Nesta nesan corpo zatice Jeep polon jewan loka grosace Casarati samulia masace कळ्यात सगळी सोन्याची ही पोरी कोणाची कळ्यात सगळी सोन्याची ही पोरी कोणाची ताची आईस ती बेवडी आणि बापूस ती बेवडा ही पोरी कोणाची ताची आईस ती बेवडी आणि बापूस ती बेवडा ही पोरी कोणाची आम्ही दोघी शेजारा वेदाव कासारा Albumtiro sakela yewnat kara Ketna tari sezara zalar kazara Sagle amchi patla baba wetau tagara Ami toki sezara wetau kazara Albumtiro sakela yewnat kara Ketna tari sezara zalar kazara Sagle amchi patla baba wetau tagara Baba bartan amche sagle astele Lakh rupe na sangi dance martale आम्ही दोघी नक्का साहेब कोण सांगतले आम्ही दोघी शेजारा वजाव कसारा फाल्गुनी तीरो सागेला येऊनच करा लग्न दोघी शेजारा झाला रे कसारा सगळे आमची पाटलं बाबा वजाव करा Liली Santana Lily सगळ्या रे दिसता पडून मोजस लिली अल्ली हिल्ली कंडर लिली यांना उडेल वाहून डुंडू अरे बल्ली निदेंद्र लिली Santana Lily सगळ्या रे दिसता पडून मोजस लिली अल्ली हिल्ली कंडर लिली यांना उडेल वाहून डुंडू अरे बल्ली ये कतरीना Katrina Kapaikla town maim tangka pendra chaka ranam tukala wingshi koita ye Katrina ye Katrina Kapaikla town maim tangka pendra chaka ranam tukala wingshi koita Oh Maria Pitache Oh Maria Pitache Oh Maria Pitache hey Oh Maria Pitache Oh Maria Pitache Oh Maria Pitache Oh Maria Pitache hey Oh Maria Pitache Barrata mamma music istre di compri Barrata mamma music istre di compri Allegna entrada di music istre da sagi Allegna entrada di music istre da sagi ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು
घुसू कहाँ से मैं साला लैला की खिड़की खुली है खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है लैला का टाका पीड़ा है मजे उड़ाती है मेरी मोहब्बत की पूछ मार के ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहाँ चलती प्यार की पुंगी बजा कर ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहाँ चलती प्यार की पुंगी बजा कर मसले के पीछे है ताला घुसू कहाँ से मैं साला लैला की खिड़की खुली है खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है लैला का टाका भिड़ा है मजे उड़ाती है मेरी मोहब्बत की पूछ मार के ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहाँ चलती प्यार की पुंगी बजा कर ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहाँ चलती प्यार की पुंगी बजा कर ಸದಾ ಶಿವಾನಿನ ಪಾದವ ಹಿಡಿಯುತ್ತೇನೆ ತಡಿಂಗರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮಾತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇದಬಾರದು ಆಕ್ಟ್ರೆಸ್ ಕಡೆ ಹೋಗುವಾಗ ಆಕ್ಟ್ರೆಸ್ ಕಡೆ ಬರುವಾಗ ಹುಡುಗಿರ ಕಡೆ ಮಾತ್ರ ನೋಡಬಾರದು ನೋಡಿದರೆ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮಾತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೆತ್ತಲ್ಲಿ ಸ್ಟಾಕಿಂಗ್ ಮಾತ್ರ ಮಾಡಬಾರದು ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲ್ ಗನಾವಾ ಮಾಲು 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 ತೆಂಗನಾಪು ಮಾಲು ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲ್ ಗನಾವಾ ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲ್ ಗನಾವಾ ಮಾಲು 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 ತೆಂಗನಾಪು ಮಾಲು ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲ್ ಗನಾವಾ से आया मेरा दोस्त अरे दोस्त को सलाम करो रात को गाओ पियो दिल को आराम करो वाह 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 अरे उसके लिए मैंने कंट्री मंगवाई उसके लिए मैंने कंट्री मंगवाई अरे उसके लिए मैंने कंट्री मंगवाई उसके लिए मैंने कंट्री मंगवाई जेमसन पीने वाला तो
मैच किया रे साड़ी के फॉल सा कभी मैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे टच करके टच करके टच करके टच करके कहाँ जल्दी बच करके टच करके टच करके टच करके दिल से दिल अटैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे साड़ी के फॉल सा कभी मैच किया रे कभी छोड़ दिया दिल कभी कैच किया रे तेरी मैं ता जागा रातां नूं रोक न पावा अखियां विचों गम दियां बरसातां नूं तारे गिन गिन याद च तेरी मैं ता जागा रातां नूं रोक न पावा अखियां विचों गम दियां बरसातां नूं
ഉണ്ടായവനെ നിന്നും സൂര്യനും ചന്ദ്രനും ഉണ്ടായവനെ കാലം കാത്ത് വച്ച രക്ഷകനെ സംഹാരകനെ ഞങ്ങൾ തന്നെ നയി വന്നവനെ ഭയമേ മാറിപ്പോ നീ എണ്ണം വന്നാൽ വിടുന്നില്ല ഇരുട്ടിൽ സിറ്റി വാഴും രാജാവുക്ക് എല്ലാവരും சொல்ல ഇവനെ തൊഴുവാനായി എന്നും കിടക്കിടക്ക് കാലം നടുത്തു വച്ചാൽ സ്വർഗം പോലെ
the left, jump for the right. Jump for the left, jump for the right. Now clap and wave. Clap and wave. Come on, clap and wave. Clap and wave. Hands up. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 बैंड बजता बाबा बाइला सुनते ओ ये बाबा ये बैंड बजता बाबा बाइला सुनते ला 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 Kaimber band warta, porangirat walta, yore ami bailan soya. Kaimber band warta, porangirat walta, yore ami bailan soya. Aundar majher viskata tarwar, maka viyar marun bosa zali chari. Ani sultana darbar, so asli dona, ine sher gelu atle achar. Sabya bor mujhe loche. Bija oto date goncha toranche ani yesule loche rupa naga namente bija oto date sadija mogache Soy potani adike nama adike magal Soy la minna adike raso kumike chal Romeo, Romeo, कल के
requesting each and everyone, make a round circle for Hoogie Boogie. आमचे धाकटे उकले वाले ते मोदेर आवाज आहे. Hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out. Right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your whole self in, you put your whole self out. Whole self in and shake it all about.